जीवितिल्या सतेवंता सर्गा संसारा रास करतेल्या महिमा तुका येरस्तारा नमान तुका देवा बापा जीवितिल्या सतेवंता सर्गा संसारा रास करतेल्या महिमा तुका येरस्तारा महिमा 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 Jesu Krista Monisanya Daivik Sutta Samsarat Uswar Har Yetelia Erga Tuka Suduvundara Pranam Tuka Jesu Krista Monisanya Sutta samsara kuswa harnaila erga tukha sudmundara erga dunia erga sumia erga dunia Sumia Bugulak tuka Paraklita Uivitiucha Bulbul seta Munsha kunove Ruditelia Stuti tuka Purpevanta Bugula tuka Paraklita Jividiucha Bulbul seta Munsha kunove Ruditelia Stuti tuka turpevanta mati mahima stuti dunia stuti mahima stuti dunia उगच्छा भवन बेरिनो ह्या जून महिन्याच्या पहिल्या दिसा जेजू मुखार आमी आसा जेजू मुखार दिंबयेर आसा जेजू आमचो सर्वंदार
आमचो इश्ट आमचो धनी ह्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसास आमकां भेटोवंक आयला. ह्या पवित्र जाग्यार आमी जेजूक मेळूंक आयल्या. जेजूची उतरां हांगासर आमी आयकूंक संगत संभळ्या. निर्गमन ग्रंथांत 3ऱ्या अध्यायांत जेन्ना देव मोइसेक दिश्टीक पडलो त्या जळत्या बल्यांत देव म्हणटा हांगा लागीं सरनाका, तूं थंयच उबो राव, कित्याक हो जागो पवित्र जावन आसा. तूं थंयच राव, उबे राव, तुज्या पांयांचे वना काड, कित्याक तूं आसाय तो जागो पवित्र जावन आसा. मोगाच्या भवनांनी बेगीन देवान म्हणली उतरां हो जागो पवित्र जावन आसा, कित्याक म्हळ्यार देवाचें हजरपण पवित्र जावन आसा. देव पवित्र, त्या देखून ताजें हजरपण पवित्र जावन आसा. तर तोच देव जेन्ना मोइशेक त्या होरेब पर्वतार उलयलो गी, तोच देव आमचे मुखार आज हांगासर आसा. पवित्र देव आमकां हर एकल्यांक पवित्र करचे पसत आमचे मदेगांत तो आयला. त्या जेजूक आमी आराधन करया. त्या सर्गींच्या पुताक आमी आराधन करया. ताच्या पवित्रपणांत भाग्य आमकां आमी आयल्या. देवाचें उतर आमकां म्हणटा की जेसो सर्गींचो बाप पवित्र तशें आमी हर एकल्यांनी पवित्र जायच जाय. जेजू आमकां उलो दिता हर एकल्यांक आमकां पवित्र जावचे पसत, त्या पवित्रपणांत भाग्य येवचे पसत. तर मोइशेक सांगली उतरां हो जागो पवित्र जावन आसा. आज तसो जेजू आमकां हर एकल्यांक म्हणटे आसा हो जागो पवित्र जावन आसा, कित्याक म्हळ्यार देवाचें हजरपण देव आमचे मदेगांत आसा. त्या देवाचें हजरपण आमी वळखून घेवया. ती देवाची हजरी आमी वळखून घेवया. त्या देवाक आमी आराधन करया. परतून एक पटी आराधन होगलाप स्तुती म्हळ्यार गितांद्वारे आमी देवाक आमी अर्गां दिवया. देवाचें हजरपण आमी तें वळखून घेवया. Palsamku 136 136. देवने ईसुवे आत्मने शरणम. देवने ईसुवे आत्मने शरणम. देवने ईसुवे आत्मने शरणम. देवने ईसुवे आत्मने शरणम. सृष्टिय मूलने देवने शरणम. सृष्टिय मूलने देवने शरणम. देवने शरणम. देवने शरणम. देवने ईसुवे आत्मने शरणम. देवने ईसुवे आत्मने शरणम. विमोचकने येसुवे शरणम. पाप विमोचकने
യേശുവേ ശരണം യേശുവേ ശരണം യേശുവേ ശരണം ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം ವರಗಳ ದಾತನೇ ಆತ್ಮನೇ ಶರಣಂ ವರಗಳ ದಾತನೇ ಆತ್ಮನೇ ಶರಣಂ ಆತ್ಮನೇ ಶರಣಂ ആത്മനേ ശരണം ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം त्रिएका देवा कमी त्रिएका देवाची आम्ही യേശുവേ बापाची आणि पुताची पवित्र स्तुती करूया ശരണം त्या त्रिएक देवान आमकां हर एकल्या हांगास आयच्या दिसा आपयला असो त्रिएक देव आमचे संगत रावो ആത്മനേ असो बाप भूत आणि पवित्रत्व आमकां आशीर्वाद करचे ദേവനേ ची मागणी सगळीच्या त्या देवाची आमच्या बसत असो त्रिएक देव आमकां हर एकल्या तुज्या कृपेन बरोंदी ते सत्तेन बरोंदी त्रिएक देव आमकां मोग दिवंदी त्रिएक देव आमकां भूत दिवंदी त्रिएक देव आमकां सुखाच्या वाटेनी वचपावंदी त्रिएक देव सारकी विसव करूंक आमकां हर एकल्याक फावो करून दी त्रिएक देवाक आमी अर्गां दिवया त्रिएका देवाची आमी स्तुती गावया तो त्रिएक देव सदांच वस्ती करून दी जिवितांत वस्ती त्रिएक देव आमकां ची वाट वचपावंदी म्हणून आमी मागया अर्गांत का समयाजिस अर्गांत का समयाजिस भोगळाप्त का समयाजिस भोगळाप्त का समयाजिस स्तुती तुका समयाजिस स्तुती तुका समयाजिस जय जय तुका समयाजिस जय जय तुका समयाजिस आराधन तुका समयाजिस आराधन तुका समयाजिस वंदितां तुका समयाजिस वंदितां तुका समयाजिस स्तुती गतां तुजी समयाजिस स्तुती तुजी गता समयाजिस मान तुका समयाजिस मान तुका समयाजिस गौरव तुका समयाजिस गौरव तुका समयाजिस आराधन तुका समयाजिस आराधन तुका समयाजिस हालेलुया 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 आयच्या दिसा तुवें म्हाका हांगासर आपयल्या पासत अर्गां तुका समयाजिस पवित्र मंदिरांत तुवें म्हाका येवकार दिल्ल्या पासत अर्गां तुका समयाजिस आज सकाळी बरी न्हीद रात सगळी बरी न्हीद फावो करून सकाळीच्या वेळार म्हाका जागयल्या पासत अर्गां तुका समयाजिस बऱ्या भलायकेंत आसमानासर तुवें म्हाका राखून व्हेल्ल्या पासत अर्गां तुका समयाजिस बरे गुटान तुवें म्हाका फावो केल्ल्या पासत अर्गां तुका समयाजिस कुटुंबांत बरी भुरगीं
आणि कुटुंबांदरा फोन केल्ल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. बरे काम बरो भाग बरो सांभाळ तुम्ही म्हाका दिल्ल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. सर वाईट तावन येदोन म्हणस तुम्ही म्हाका राखून वेल्ल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. पवित्र सभा तुम्ही म्हाका फोन केल्ल्या पसत Ergan tuka smia पवित्र Jesu. सभेचं संदेश जावन पवित्र सण मुखांतर ह्या पवित्र सभेत वाटेली केल्ल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. सत्तराच्या कष्टां दुखे आकांता वेळार तुम्ही म्हणजे रक्षण केल्ल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. तुमच्या मुखार आसून तुम्ही म्हाका वार्द केल्ल्या पसत म्हणजे फाटल्यान आसून तुम्ही म्हजी जतन केल्ल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. म्हज्या वयर रावन तुवें म्हाका हर एक घडये आशीर्वाद दिल्ल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. माझ्या समस्येमध्ये तुवें म्हाका सारकी वार्द केल्ल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. जिविताच्या काळोखा वेळार उजवाड जावन तूं आयिल्ल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. सर म्हज्या कश्ट आकांता वेळार तुवें म्हाका राखल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. सर आनी बरेपण म्हाका लाभल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. पवित्र येवकरिस्तान म्हजे भितर तुवें वस्ती केल्ल्या पसत Ergan tuka smia पवित्र Jesu. सक्रामेंतान तुजो मोग तुजी बुसवण म्हाका लाभल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. पवित्र पुस्तकाच्या उतरा मुखांतर म्हजी मना म्हजी खालसां उगडल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. सरतरच्या बऱ्यापणा पसत Ergan tuka smia Jesu. सरतरांनी तुवें म्हाका आशीर्वाद दिल्ल्या पसत Ergan tuka smia Jesu. सरतरांनी तुवें म्हाका केल्ल्या कुमके पसत Ergan tuka smia Jesu. गां तुका समिया जेसू Ergan tuka smia Jesu. Hallelujah. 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 Ergan tuka smia. Glad tuka smia. Mahima tuka smia. Stuti tuka. Ensitaun tuka. Ornitaun tuka smia. Jai tuka smia. Hallelujah. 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 How ergandi tan Jesu. How ergandi tan Jesu. How ergandi tan Jesu. Moja kansa. How ergandi tan Jesu. How ergandi tan Jesu. How ergandi tan Jesu kansa. How hoglapti tan Jesu. How hoglapti tan Jesu. How hoglapti tan Jesu. Moja kansa. How hoglapti tan Jesu. How hoglapti tan Jesu. How hoglapti tan Jesu kansa. How kaltorau tan Jesu. How kaltorau tan Jesu. How kaltorau tan Jesu. Moja kansa. How kaltorau tan Jesu. How kaltorau tan Jesu. How kaltorau tan Jesu kansa. How aradan kertan Jesu. How aradan kertan Jesu. How aradan kertan Jesu. Moja kansa. How aradan kertan Jesu. How aradan kertan Jesu. How aradan kertan Jesu kansa. Soumya Jesu, Torau Soumya Jesu, Torau Soumya Jesu, Moja kansa. Torau Soumya Jesu, Torau Soumya Jesu, Torau Soumya Jesu kansa. मग अच्छा भावन आणि बहिणीनो जेन्ना देव मैसेक होरे पर्वतार दिश्टीक पडलो गी मैसेने देवा लागीं एक सवाल विचारलें बरें हांव इस्रायलांत सरशीं वचून तांकां अशें सांगता तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला पूण ती म्हाका विचारतीत ताचें नांव कितें इस्रायल परजा विचारतीत तर
देवाचें नांव कितें म्हणू तेन्ना हांवें ताका कितें सांगू. देव मोइसेक म्हणटा, जो आसा तोच हांव, जो आसा तोच हांव. हें जावन आसा देवाचें नांव. देव आसलो आरंभतावन आनी की आसा आनी मुखारी आसतलो. इंग्लिशान सांगचें तर आय एम हू आय एम. प्रेझेंट टेन्स म्हणटा आय एम हू आय एम. देव आसलो, देव आसतलो आनी देव आसा आनी देव मुखारी आसतलो. देवाचें नांव जावन आसा. देव आरंभतावन ह्या संवसारार आसलो, देव आनीकी आसा आनी मुखारी देव आसतलो. आमी येवच्या पयलींय देव आसा, आमी आसतनाय देव आसा, आमी नातल्या वेळारय देव ह्या संवसारांत आसतलो. तो जावन आसा देव सदांच वस्ती करचो. संवसाराच्या आरंभतावन संवसाराच्या अंत पर्यंत देव आमचे संगत आसा. त्या देखून जेसून म्हणली ती उतरां निमाणे अखेरेक सर्गासन वयच्या पयलें संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुमचे संगत आसतलो. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आरंभतावन आसलो, आतांय आसो आनी मुखारी आसो देव आमचे मदेगांत आसा. मोइसेक बरे पर्वता दिश्टीक पडलो तो देव. आज जेसू आमचे मुखार आसा. आज जेसू आमकां हर एकल्यांक आयकूंक तो आयला. आमचे मुखार तो आयला. जावं आमी खंत दूख घेवन बेसार घेवन ह्या पवित्र सुवातेर आमी हांगासर हजर जाल्या. पूण जेसू आयच्या दिसा आमकां सांगूंक आशेता की लेका उरतो हुस्को, लेका उरती खंत तुमी दवरिनाकात. सदां पयलें देवाची रास, सदां पयलें देवाची रास आनी ताची खुशी आनी सकड वस्तू ताजे सांगाता तुमकां मेळटले. माथेवा सुवांचेल अध्याय 6 वाक्य 30 आनी 3. देखून सदां तुमी पयलें देवाचे रास आनी ताची खुशी आनी सर वस्तू तो तुमकां दितलो. फल्यांचे चिंतून खंत करिनाकात. फल्यांची खंत फल्यांक, आयची खंत आजीक पुरो. ओय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, जायते फावटी जिवितांत आमी खंत करता फाल्यां कितें जाता गी म्हूण. जायते फावटी आमकां खंत फल्यांची चिंतून, मुखार कितें जाता गी म्हणलें चिंतून आमकां खंत फाल्यां आमची भलायकी कशी आसत, फाल्यां आमची भुरग्यांची भलायकी कशी आसत, फाल्यां आमची भुरगीं कितें जातीत, फाल्यां आमचो जागो कितें जायत, फाल्यां आमची आस्त कितें जायत, फाल्यां आमचे पयशे कितें जातीत. फाल्यांची खंत हर एकल्याक कितें जाता फाल्यांचें चिंतून आयचो दीस आमी होगडायता. जायतीं जाणां खंत करून चिंतून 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 कितलींशीं जाणां डिप्रेशनाक गेल्यात. मुखार कितें जाता म्हणलें, फाल्यां परवां येवच्या म्हयन्यांत येवच्या वर्सां कितें जाता म्हणलें चिंतून चिंतून लोक डिप्रेशनाक गेला. कित्याक म्हणल्यार आतांच्या प्रस्तुत परिस्थितींत जायतीं जाणां असल्या एका मोतीच्या पिडेक लागून कश्टतली जायतीं जाणां आमच्या मदेगांत आसात. पूण जेजूची उतरां आमकां आज आमच्या मोतीक रमच्या बरी जेजू आमकां म्हणटा, फाल्यांचें चिंतून तुमी खंत करची नाका. पळया त्या आकाशाच्या सुंकण्याक ओंपिनात तिरुवनात, एकठांय करनात, पुंजयनात, पुंजोवन दवरचें आमी मात्र. फाल्यांक आमकां जाय, फाल्यांक आमकां गरजेचें, त्या देखून आमी पुंजोवन दवरता. पूण आकाशाची मर्जी ती देवान तांकांय रचना, देवान आमकांय रचला. आमकां रचच्या पयलीं देवान मोलजातींक रचला, सुंकण्यांक रचला. पूण ती खंत करिनात. खंत आसची आमकां मात्र, आमी खंत करता. पूण देवाचें उतर आमकां सांगता खंत करची तुमी सणसडा. जेजू सर्गासन वेच्या पयलें निमाणे म्हणली ती उतरां, हांव तुमकां आतां बरी सण वचून हांव तुमकां पवित्र आत्मो दिता म्हूण. तो तुमच्या संगत आसतलो, तो तुमच्या संगत झुजतलो, तो तुमच्या संगत रावतलो. देवान आमकां बसयला पवित्र आत्मो. फाल्यांचें चिंतून तुमी खंत करची नाकात. पूण तुमकां झुजोवंक तुमचे संगत एक व्यक्ती आसतलो. फाल्यांचें कितें आसा की तें सगळें तो पळोवन कळयता. पूण तुमी आयचो दीस तुमी पळयचे. कितें आमी पयलीं आमी सोदूंक जाय देवाचे रास, पयलीं आमी सोदूंक जाय जेजूक. जेन्ना जेजूक आमी सोदता गी, जेन्ना आमचें सगळें खंत हुस्को टेन्शन सगळें आमी जेजूचेर आमी दवरता, जेजूक आमी दिता आनी आयचो दीस संतोशान आमी जियोंक आमी प्रयत्न करता, तर
खंडीत जावन फाल्यांचें आमकां टेन्शन आसचें ना फाल्यांची खंत फाल्यांक आमी सोडूंक जाय तर देवाची जेजून म्हणली ती उतरां देवाचें उतर कितें आसा गे तेमच्या काळजांत आमी घेवया फाल्यांची खंत हुस्को फाल्यांकच आमी दवरया आज पयलीं देवाचेर रास आमी सोदया हांगासर आमी हर एकली आयल्या आयच्या दिसा देवाचेर रास सोदूं देवा सगळो संतोश अनुभव करूंक जेजू म्हणटा हांवें तुमकां भरपूर संतोश हांव हाडून आयला ते हर एकल्याच्या काळजांत बरोवन ओमता तसलो संतोश आसूंक जाय आमी संतोश वांटूंक आयल्या खंत बेजाराय या इतर खंयचें टेन्शन हेरां सांगात वांटून घेवंक आमी येवना जेन्ना आमचे सांगात जेजू आसा आमकां संतोश जावंक जाय कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या जल्मा वेळार जेजून दिलो जेजू संवसार येतना जेजून पयलो हाडून आयलो संदेश जावन आसा शांतीचो संदेश आमी गयता महिमा देवाक उंसर्गी आनी शांती ताच्या मनशा संवसारी जेजून हाडलो पयलो संदेश शांतीचो संदेश समाधानाचो संदेश हर एकल्या मनशान शांतीन जियेच जाय समाधानान जियेच जाय संतोष वांटी जाय भरपूर संतोष काळजांत आसा जाय म्हणल्या कारणा पासून जेजू आयलो खंतीन दुखेन बुडोन आसले ते सीस जेजूच्या मरणा उपरांत आनी जेजू पयले फावटी पुनर्जीवन पण जावन सिसा मुखार दिश्टीक पडटना कसलो संदेश जेजून वांटलो परतून एक फावटी जो आमच्या वांजेलांत 20व्या अध्यायांत आमी वाचता जेजून म्हणलें पयले उतार जावन आसा शांती तुमकां खंती नासलें बेजाराय नासलें भियान नासलें सीस जेजून म्हणलें उतर शांती तुमकां कोण टेन्शनार आसा कोण खंतीन आसा कोण जिवितांत देस्पर जाला आयच्या दिसा जेजून सांगचें एकच एक उतार जावन आसा शांती तुमकां समाधान तुमकां कित्याक म्हळ्यार जेजून घेवन आयलो तो शांतीचो संदेश सीस सगळें भियेल्लें आनी आमकां मुखार कितेंच दिसना आमी आमच्या कामाक पाटी वचूं जाय म्हळ्यार एका भिरांत तांचें तें आसली पूण जेजूचें तें एक उतर शांती तुमकां सगळें तांचें भिरांत गांवचेंनी सगळें पयस करता नव्या हुरुपान ते भरतात नव्या संतोशान ते भरतात नव्या धैर्यान ते भरतात मोगाच्या भावनांनी बेनिनो आज आमकां तेंच धैर्य जाय जायते जाणांक जिवितांत मुखार वचोंक वाड दिसना जाल्यार जावंक पुरो जायतीं जाणां काळोखांत समस्येंत जियेता जावंक पुरो पूण जेजू आसा एकच एक उतार घेवन आसा शांती आनी समाधान जेजूचे ते शांतीचे आनी समाधानाचे उतर आमच्या काळजांत आमी घेवया खंत करचें आमी पयस करया जेन्ना आमच्या जिवितांत शांती आनी समाधान आसता गी राजवडकी चलयता गी आमच्या स्वंत जिवितांत आसता आमच्या कुटुंबांत आसता भरपूर देवाचे आशिर्वाद देवाचे देणे आमच्या कुटुंबांत ते देवून येता जाकेवाच्या घरा जेजू आयलो सगळे घर शांतीन आनी समाधान भरले कित्याक म्हळ्यार जेजू जावन आसा शांतीचो आनी समाधानाचो सागर दर्यो येदोर म्हणून इतलो राग मोसर दवरल्या त्या जाकेवाच्या घरा जेजू आयलो म्हणटा आसतना जेजून 2 उतरां उलयलीं म्हणटा आसतना सगळे ताचे जिवी सगळे ताचे घराणें शांतीन आनी समाधान भरलें आज आमचे घराणें शांतीचे पिडार गी आमच्या घरा टेन्शन आसात गी आमी कसल्याय तराच्या वायट ओडण्याक संपटून आमच्या घरांत समाधान होगडायलां गी जाकेवाच्या घरा आयलो जेजू आमच्याय घरा येवंक जाय गी तें समाधान आमी अनुभव करूंक जाय गी तर पयल्यान पयलें देवाचें रास आमी सोदूंक जाय पयल्यान पयलें आमी सगळें काळीज मोन पयलें सोदूं देवाचें रास आनी उपरांत सगळ्यो संगती तुज्या आपल्या आसतकी तुज्या कुटुंबान देंवन येतले तुज्या जिवितान देंवन येतले तर ह्या घडये सर आमचें कुटुंब सर आमचें जिवीत सर आमचें कितें काम आसा गे कितें आटेविटे आसा गे कश्ट आसा गे ह्या सकाळींच्या घडये जेजू तें आमी समर्पण दिवया जेजू आमच्या काळजांत येतलो जेन्ना जेजू आमच्या काळजांत आसा गे भरपूर संतोष समाधान शांती सगळें आमकां फोव करतलो आमची मागणी कितें आसात की सगळी जेजू आन्सर दितलो जेजू आमचें तें वस्ती करतलो जेजू आमचें तें रावोंक येतलो त्या देखून आमची खंत हुस्को जेजूक समर्पीत करया एक घडी भर आमचे दोळे आमी दंपया कितें सगळें आमच्या जिवितांत आमी कस नासा कितें सगळें आमच्या मनांत वायट चिंता नेगेटिविटी हाडचे संगती आसात गी एक घडी भर आमी उगडास हाडया
आज असले ते नेगेटिविटी ऋणात्मक संगती हेरांक वायटांक वडचे दिसले हेरांक पाडबाटेक वडचे दिसले संगती राग मोसर जिद्द जिवितांत आसा गी तर म्हजें जिवीत शांतीचें जिवीत न्ही आसा तर म्हजे मदीं गा जेजू आसा म्हणजे सगळें आत्मीक जिवीत परिवर्तन करूंक सकso एक व्यक्ती जावन आसा जेजू म्हणजे बाह्य दैहिक जिवीत ह्या आमच्या कुडींत कितेंय सडून आसल्यार ते डॉक्टर वखद दिवन समा करता पण आमच्या आत्मीक जिवितांत आसलें तें वायट कान उडोवचें पासून आमकां जेजूची गरज आत्मीक सकत गरज आसा आत्मीक सकत दिवची जेजू तो जेजू आमचे मदें घात आसा त्या जेजूक आमचे आत्म्यांतलें वायट संगती खोटे संगती सगळें ताका आमी आज ताच्या पांयां ताला समर्पण दिवया जेजून हाडलो तो शांतीचो संदेश म्हज्या जिवितांत रास करूंक जाय ह्याच्या दिसा अशांत असले सगळें हांवें आज पयस करूंक जाय अशांत म्हज्या तोंडांत आसा तर म्हज्या उतरांनी हांव म्हज्या कुटुंबांत अशांतीचें वातावरण हाडूंक हांव पयस हाडटा तर ते अशांतीची उतरां जावंक पुरो खालसांत आसलो तो राग जावंक पुरो जेजूक आमी समर्पण दिवया जेजू आमकां नितळ करता हांव आयल्या पातक्यांक आपोवंक भगवंताक न्ही म्हणटा आमी हर एकली पातकी एका ना एका वाटेन आमी सुकोन पडल्या पूण जेजू आमकां परत्यान ताचें तें घेवंक तयार आसा लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 15 3 वपारी आमी आयकता भायर पडले नाने भायर पडलो तो बोकरो आनी भायर पडलो तो वेचीक पूत तेकाय भायर पडले शांती ताणें होगडायलें समाधान तांच्या जिवितांत ताणें होगडायलें बोकरो हिनातावन भायर पडलो आनी तो गवळी देदेसपर जाल्लो सगळो शांती ताणें होगडायली जेदना म्हणसर तो बोकरो पाटी हिनांत मेळटा म्हणसर पाटी येता म्हणसर आपणाची शांती ताणें होगडायली पूण जेदना बोकरो पाटी मेल्लोगी संतोष समाधान म्हटलें फेस्त तांणी आचरण केलें 10 नाण्या पैकी 1 नाणें भायर पडलें त्या स्त्रीन जिवितांतलो संतोष होगडायलो पूण तें नाणें मेळटस व्हडलो संभ्रम व्हडलो संतोष समाधान त्या घरा जालें वेचीक पूत आपल्या बापायच्या घरांत तो भायर पडलो पूण परतून पाटी येत आसतना परतून त्या घरा रिक्त आसतना व्हड संभ्रम व्हड संतोष थंयसर जाल्लो जेन्ना आमी देवा तावन पयस वेता गी अशांत आमच्या जिवितांत उब जाता गी आमी देवाची बेसांव होगडायता सगळ्यांनी अशांती पूण देवा लागीं रावता देवा लागीं चिडकोन रावता जशें जुवांच्या वांजेलांत जेजून लागीं एक वाल आनी ती दाखवाली थंय एक जाल्यार करीस कसलेंच फळ दिवंक शकना जर तर आमी आमच्या जिवितांत फळ दीस जाय आमचें जिवीत फळादीक जाय जंय तर हिनातावन पयस आसल्या खंडीस जावन अशांतीचे वारें आमच्या कुटुंबांत आसा तर जिवितांत आसा तर बरीं फळां आमच्या जिवितांत येवंक साध्य मोगाच्या भावान आनी बेनिनो आज आमच्या जिवितांत बरीं फळां मेळोवंक जाय तर जेजू लागीं आमी रावंक जाय म्हजे लागीं एक जाल्यार करीस तुमी कितेंच फळ दिवंक शकचे नात म्हणटा देवाचें उतर तर जेजू लागीं आमी रावया बरीं फळां आमी दिवया नंतर जेजू म्हणटा बरीं फळां दिनातलो हर एक रूख तो कातून उडया कित्याक म्हळ्यार तातूंत फळां उपजनात बरीं फळां उपजनात केवल बरो रूख मात्र बरीं फळां दिवंक शकता केदळ आमी बरे जावयेत जेजू लागीं चिडकोन रावल्यार जेजू लागीं एक जावन रावल्यार आमी बरीं फळां दिवंक शकता ते देखून कितें वायट फळां आमचें तें आसात कितें वायट पाळां आमचें तें आसात गी ती पाळां आमी हुमटून काडया आयच्या दिसा वायटांची पाळां आमी हुमटून काडया वायटांची जडां पाळां समेत हुमटून ती उडोवया जेजूच्या पांया तळां ती दवरया ती वायट शक्त्यो अंकार काळोख वायटाक वडचें दिसलें नासमाधान हाडचें दिसलें झुजाक झगड्याक कारण जाता दिसलें कितेंच संगती चिंतना आमच्या मोतींत आसा तर जेजू लागीं आमी दवरया इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांत अध्याय 18 वाक्यांत देवाचें उतर म्हणटा की तुमचे पाताक तुमचे खाळीस मेळ्ळे जाल्यार म्हजे सरशीन ते हाडा आनी हांव तें हिमापरी धवें करतलो तांबड्या रंगाचें आसा तरी म्हजे सरशीन ते हाडा कापसा परी हांव तें परिवर्तीत करतलो म्हूण तर मोगाच्या भावांनी बेनो आमचे खाळीस आमचें मन आमचें जिवीत जेजू तें आमी समर्पण दिवया जेजू आमकां नितळ करून दी जेजू आमकां
गुण करून दी जेजू आमकां ताच्या सक्तेन बरोवन दी म्हूण आमी मागया त्याचो पवित्र आत्म्याक आमचे मदेगात आमी आपोवया पवित्र आत्मा आयल्या वेळार सगळें नवें जाता सगळें परिवर्तन जाता तो पवित्र आत्मा आमच्या हर एकल्याच्या वयर देंवून येवं दी पवित्र आत्मे देणी आमकां मेळोवन दी पवित्र आत्मा आयल्या वेळार सत कितें म्हणलें उक्तापे जाता आमकां सत जाणां जावंक जाय हेच्या दिसा जेन्ना आमी सत जाणां जाता ओगी फट वायट ते आमी पयस करता त्या देखून सर आमी उबी रावया आनी पवित्र आत्म्याच्या त्या देण्या पासत आमी आशेवया लालेवया हांगासर आयले हांव देवाची बेसांवां घेवं रित्या हातांनी पाटी वेचे नाका पवित्र आत्म्या आमी घेवया देवाची बेसांवां आमी घेवया शांती आमी घेवया समाधान आमी आपणावया तें घेवन घरा पाटी आमी या त्या पवित्र आत्म्या ते आमची जिवी समर्पण दिवया पवित्र आत्म्या देण्याक येण्याक लालेव आशेव पवित्र आत्म्या आमचे मदेगात आमी येवकार मागया गिताद्वारे पवित्र आत्म्याक आमी आमचे मदेगात आपोवया पान संको 98 पवित्रत्म्या आमचे तुंदे ते लावन जेजूच्या दैवीक मोगान आमकां तुरुपीत कर आमकां तुरुपीत कर दैवीक तेण्याच्या दैवीक तेण्याच्या पवित्र आमचे तुंदे लावन जेजूच्या दैवीक मोगान आमकां तुरुपीत कर आमकां तुरुपीत कर शेळेली आमची क्रिस्ती चेली उर्बें तुंबोर दिवून तुजी देणी शेळेली आमची क्रिस्ती चेली उर्बें तुंबोर दिवून तुजी देणी एक पोट आमचो सदा वाडयसर एक पोट आमचो सदा वाडयसर भावार्था दिवो तुझे कृपेन सळय भावार्था दिवो तुझे कृपेन सळय दैवीक तेण्याच्या पवित्र आत्म्या आमचे तू देवोन ये ते लाव जेजूच्या दैवीक मोगान आमकां तुरुपीत कर आमकां तुरुपीत कर आमचे तुगे आमच्या बैली आत्मारा पयस कर हे विघ्न पयस कर हर एकल्याक शांती दी समाधान दी संतोष फावो कर दुकुल्ली मोळा राखून आसा घायेली काळजां आशे आसा दुकुल्ली मोळा राखून आसा घायेली काळजां आशे आसा मोगा उजा तुझा तियास गुण कर मोगा उजा तुझा तियास
संतोषांबरो जिनी पावन तुक संतोषांबरो जिनी पावन तुक दैविक तेऱ्याच्या पवित्रत्या आमचे तुगे ये तेला जिसूच्या दैविक मोखा आमका तुरुकी आमका तुरुकी बाबाचे कुशे कालसांव सोलो आधार मागता जियो खालते पोनी बाबाचे कुशे कालसांव सोलो आधार मागता जियो खालती जिनी सेवेंत आमकां तुज्या सदांच तीर्थ सेवेंत आमकां तुज्या सदांच तीर्थ त्यागा सुस्पिरी आमच्या काळजांत वाडय त्यागा सुस्पिरी आमच्या काळजांत वाडय दैविक तेऱ्याच्या पवित्रत्म्या आमचे तुगे ये तेला जिसूच्या दैविक मोखा आमकां तुरुती कर आमकां तुरुती कर आमकां तुरुती कर आमकां तुरुती कर Jesus, thank you, Jesus, Holy Spirit. Dev Zarfia, Purivapya, Devani, Chisu, Purivapya, Topya, Purivapya, Kalsan, Muche, Moran, Muche, Kaman, Koduman, Muche, Amcha, Purivapya, Ye Purivapya, Devani, Ye Purivapya, Devani, Hallelujah, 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 Hallelujah. Jesus, praise you, Jesus, thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Holy, Puryacha, Purivapya, Chitu, आमच्या काळजांच्या मनांच्या कुडी आमच्या घर हे पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord. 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 देवाचे उतर आम्ही ऐकूया. जाकोबाचे पत्र अध्याय 1 वाक्य 16 तावन 18 म्हणसर. देखून तुम्ही म्हज्या मुखाच्या भाव भयणो फटवून पडनाकात. हर एक उत्तम दान
आणि हर एक संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असल्या बापा तावन ते देवून येता. त्या बापातही बदलावण ना, बदलावण्याची सावळी लेगून ना. ताचे सगळे रचनेंत आमी प्रथम फळां जावच्याक आपलेच कुशेन सताच्या उतरा प्रमाणे ताणें आमकां जल्म दिला. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बसया मागाच्या भावान आनी भयणीनो. आयच्या ह्या दिसा आमी देवाचें बरेंपण, देवान करचें बरेंपण हाचे विशीं थोडो नियाळ आमी करया. देवाचें उतर आमी आयकलें, हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणें सर्गीन तावन येता. हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणें सर्गीन तावन तें देवून येता. आनी सगळ्या उजवाडाचें मूळ कारण जावनाच्या बापा तावन तें देवून येता. आजकाल आमी शॉपिंगाक वेता, बऱ्यो बऱ्यो आमी म्हणटा बऱ्यो वस्तू हाडिजे म्हूण. आमी सगळ्यांक बऱ्यो वस्तू हाडूंकूच आमी मार्केटीक वेचे, अंगडी वेचे. आनी आजकाल भोव सलिसायेचें जाला. ऑनलायन पेमेंट, हातांत कांय पयशे आसा जेस म्हणून ना. कोणा लागीं कार्ड आसा, कोणा लागीं मोबायल पे आसा, फोन पे आसा, या कितेंय स्कॅन करचें, तातूंत पेमेंट दिवचें, अशें सलिसायेचें जाला. आनी बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू आमकां आजकाल मेळटात. चडीस जावन आजकाल तरणाटे मोबायल आसात, यूज करूंक वताले कितें करतात, बऱ्यो वस्तू जाय तर अंगडीक वेच्या पयलें खंय पळयतात, मोबायलांत पळयतात खंयची बरी वस्तू गी म्हूण. तितल्यान पळोवचें मात्र न्ही, ते कंपेर करतात खंयची वस्तूंक चड मोल, खंयचे वस्तूंक उणें मोल. तितलेंच न्ही, ते रिव्यू बरोवन आसता सकयल, प्रोडक्टा विशयांत रिव्यू बरोवन आसता. हाच्या पयलें कोणें पुरो घेतला पळय तांणी बरयता थंयसर. जर तर ती वस्तू बरी आसा तर ताचे विशयांत बरें बरयतात. कितेंय डिफेक्ट, कितेंय फॉल्ट आसा तर, बरी ना तर ताचे विशयांत थंयसर रिव्यू बरोवन आसता. अशें म्हणटा आसतना अमकें एक जनरल जावं पुरो एक मोबायल घेवंक वता, एक टीव्ही घेवंक वता तर, या फ्रीज घेवंक वता सर, कितेंय घेवंक वता सर, घेवच्या पयलेंच आमकां खंयची ती बरी म्हणून एक जनरल अंडरस्टँडींग, एक सामान्य ज्ञान आमचें तें आसा खंयची वस्त बरी म्हणून. त्या देखून आमी कोणी विचारतना आमकां सांगूंक जाता ती वस्त बरी न्ही, ही वस्त बरी म्हणून. अशें म्हणटा आसतना कितें आमी बऱ्यांतली बरी वस्त आमच्या जिवितांत आमी विंचून काडटा. पूण आज देवाचें उतर आमकां सांगता की मनीस जावन आमच्या दिसपडट्या गरजाक, आमच्या दिसपडट्या वापराक आमी बऱ्यांतले बरे वस्तू विंचून काडटा. आमच्या घरच्या उपयोगाक जावंक पुरो, आमच्या कामाच्या उपयोगाक जावंक पुरो बऱ्यांतली बरी वस्तू विंचून काडटा. देवाचें उतर आमकां सांगता, सर बरी वस्तू आमच्या जिविताक कितें गरजेचें गी, ती खंय तावन येता, खंय तावन येता ती. देवाच्या उतरांत आमी आयकलें, सर बरे वस्तू खंय तावन येतात, सर्गीन तावन येतात. आमकां सर्गीन तावन येवची खंयची बरी वस्तू गी म्हणून आमी जाणा जावंक जाय. पयले सर्गीन तावन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू येवच्यो सर्गीन तावन. त्या देखून सांपावल आमकां म्हणटा, देवाचें उतर जाकोब आमकां म्हणटा की, जाकोबाचें पयलें पत्र 17व्या अध्यायांत, हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणें सर्गीन तावन येता. सर उत्तम, सर बऱ्यांतलें बरें दान, सर बऱ्यांतले बरे वस्तू संवसार आमकां दिना. संवसारांत प्रोडक्शन करूंक जायना. बऱ्यांतले बरे वस्तू खंय तावन येतात, ते सर्गीन तावन येतात. सर उजवाडाचें मूळ कारण जावन आसच्या देवा बापा तावन तें देवून येतात. बरे वस्तू केवल सर्गीन तावन देवा बापा तावन तें देवून येवचें जावन आसात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देवाक जावन येरका. कित्याक म्हळ्यार सर बरे वस्तू देवा तावन देवून येवचें. मनशांनी चिंचे संवसारांत असले वस्तू बरें म्हणून. आमी खंयचीय वस्तू हाडली तर ताका वॅरंटी आसता, गॅरंटी चड दिनात, वॅरंटी आसता. वॅरंटी म्हळ्यार एखाद्या वेळेला पाड जालें तर कितें करतात, रिपेर करून दितात वॅरंटी धर्मार्थ कॉस्टाक.
आनी चड बलवाना खंयची वस्त हाडल्यार आमी चिंता बरी वस्त म्हूण पूण देवान दिवचे सर्गींचे देणे सर्गींची वस्त ससनाच्या ससनाक बळच्या तसले जावना कित्याक म्हळ्यार देव सर बरो देवान दिवची वस्तू तो बरो आनी ताका गॅरंटी कितेंच गरज ना ते परमनंट आमचे सांगाताच रावतात पूण उपयोग करचें आमचें काम जशें आमी बऱ्यो मोलादीक वस्तू हाडल्यार घरांत बरें भोव कितें म्हणटात स्लो जावन आमी यूज करता कितें इतलें आमी बऱ्या तरान तें वापरता कित्याक म्हळ्यार ताका मोल दिला ताका पयशे दिल्यात ते देखून जागृतायेन वापरता फ्रीज हाडल्यार जावंक पुरो स्लो डोर ओपन करचे स्लो ओपन डबा म्हणून घालना कार हाडल्यार काराचे डोर ट्रक्क बरी आमी घालना बकार ल्हव आमी दमता कित्याक म्हणना तर ते पाड जावंक कित्याक म्हणना पयशे दिल्यात मोल दिला टी पटा करून ऑन करना आमी ल्हव स्विच घालता न्हय बारी जागृतायेन आमी वापरता कित्याक म्हळ्यार बरी वस्त बरी मोलादीक आज देव ताच्या की वर्ती मोलादीक वस्तू आमच्या जिवितांत दिता मोगाच्या भावनांनी बेगिनो आमी ती जशें आमी संवसारी वस्तू वापरता तशेंच भोव समजोनेन आमच्या जिवितांत आमी वापरूंक जाय कित्याक म्हळ्यार देव बरो कितें बऱ्यो वस्तू देव आमकां दिता सर शांती आमकां दिता जेजू देव आमकां दिता सर्गींत समाधान देव आमकां दिता मोग देव आमकां दिता सर्वोत्तम देणी ही देणी सगळी आमच्या जिवितांत आमी बऱ्या तरान वापरल्यार आमची जिवीत ती बऱ्या तरान ह्या संवसारांत पाशार करूंक जाता तिमोथीक बरयले पयले पत्र अध्याय 17व्या वळींत देवाचें उतर आमकां सांगता की आमचो बरवसो सर वस्तू दिवन दोशी करत्या त्या देवाचेर कसोंक जाय आमचो बरवसो खंय आसूंक जाय केवळ वस्तू ती बगार सर वस्तू दिवन आमकां दोशी करच्या त्या देवाचेर आमचो बरवसो आमचो विश्वास आमी दवरूंक जाय आनी उडलता हांवें सांगलें जेन्ना आमचें काळीज आमचें मन सगळें देवा थंय दवरता गी आमी पयलें देवाचेर राज आमी सोदता गी संवसारी वस्तू उपरांत आमकां मेळटात पयलीं आमी सोदूंक जाय देवाचें राज आनी तिमोथी परतून आमकां सांगता पयल्या पत्रांत अध्याय 17व्या वाक्यांत आमचो बरवसो सर वस्तू दिवन दोशी करच्या त्या देवाचेर आमी दवरूंक जाय त्या वस्तूंचेर न्हय ते देखून पयल्यान पयलें देवाक आमी सोदया देवाचेर आमी बरवसो दवरया देवाचेर आमचो भवार्थ आमी दवरया कित्याक म्हळ्यार देव बरो संवसाराचे वस्तू बरें न्हय ते पाड जावन येतात पूण देव बरो तो ससनाच्या ससनाक तो बाळटा कोणें सणल्यारी कोणें सोडल्यारी बरे व्यक्ती आमच्या जिवितांत येतात बरे व्यक्ती आमच्या जिवितांत पयस जातात 4 दीस ते बऱ्यान रावतात आमच्या जिवितांत कितेंय सेडून घडल्या वेळार तेच बरें म्हणले व्यक्ती आमचे विरोध जातात ते सोडून आमकां वयतात हे दोन म्हणसर आमी बरें म्हूण तांकां लेखिल्लें पूण तांणी केलें बरेंपण आमी तांकां दिलें बरेंपण खंयचेंय उगडास आसना ते व्यक्ती सोन वेतात तांचे सांगात तांणी दिल्लें बरेंपण तेंय सोन वेतात पूण देव तशें न्हय मोगाच्या भावनांनी भितर देव विश्वासी ससनाच्या ससनाक बरो आनी बरो जावनूच आमचे सांगाता तो रावता त्या देखून कीर्तनाचें पुस्तक अध्याय 34 कीर्तन 34:8 थंयसर देवाचे कीर्तनकार म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो आमी साकोन पळोवंक जाय कीर्तन आमी गायता साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादीक सर्वेस्पर कितलो स्वादीक आमी साकोन पळोवंक जाय देव आमच्या भितर येता पयल्या कुंभाराच्या भुरग्यांक पयल्या कुंभारा वेळार हे कीर्तन आमी म्हणटा साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादी कितलो बरो देव बरो आमकां साकोंक तो मेळटा आमच्या भितर वस्ती करूंक तो येता सर्वस्व ताचे संपूर्णयेन तो आमकां दिता आमी साकोन त्या देवाक आमी एक्सपिरियन्स करूंक जाय अनुभव करूंक जाय त्या देवाचें बरेंपण कीर्तन 105 वळीन म्हणटा कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता तसो मोग संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासपण सर्वेस्पर बरो कित्याक म्हळ्यार ससनाच्या ससनाक तसो मोग आमचे पसत तो आसता थंय विश्वासीपण आमचें तें आसता संपूर्ण तरान मोग करचो म्हळ्यार देवान मात्र आमच्या जिवितांत जशें हांवें सांगलें मनीस बरो करता सांडून वेता पूण देवाचो मोग विश्वासी मोग त्या देखून देव बरो जावन आसा कीर्तनकार परतून सांगता 135 वाक्य 3 सर्वेस्पराची स्तुती करा कित्याक सर्वेस्पर बरो ताच्या नांवां कीर्तना गया कित्याक सर्वेस्पर तुलो सर्वेस्पर बरो ताच्या नांवाची आमी कीर्त गावंक जाय आमी कीर्त हेरा लोकांची कीर्त आमी गायता हेरा लोकांक आमी
वयर दवरता पूण आज आमी सर्वेस्परा देवाक ताची कीर्त गावंक जाय ताका आमी वयर दवरूंक जाय ताका आमी मान दिवंक जाय देवाक आमच्या गौरव दिवंक जाय कित्याक तो बरो जावन आसा जेरमाया प्रवादी म्हणटा अध्याय 30:3 11व्या वाक्यान दलपरांच्या सर्वेस्पराक अर्गां दिया कित्याक सर्वेस्पर बरो आनी ताचो विश्वासी मोग ससनाक तो तकता प्रवादी परतून म्हणटा ताका तुमी अर्गां दिया देवाक तुमी अर्गां दिया कित्याक तो एकलो मात्र बरो विलापाच्या पुस्तकांत अध्याय 3:25 वाक्यांत देवाचें उतर आमकां म्हणटा की ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशांक ताका सोदतल्या आत्म्याक सर्वेस्पर बरो चिकोन जिवितांत सर्वेस्पराची वाट पळयता जायते वाट आमी पळयता आमच्या जिवितांत पूण जेन्ना आमी सर्वेस्पराच्यो वाटो पळयता जेन्ना आमी सर्वेस्पराक सोदता सगळ्या आमच्या आत्म्यान देवाचें उतर आमकां म्हणटा की सगळ्या तुज्या सत्तेन सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवा सुद्दां मोग कर जेन्ना आमी सर्वेस्पराक सगळ्या आमच्या काळजान सगळ्या आमच्या मनान सगळ्या आमच्या काळजान आमी सोदता आमकां बऱ्यांतलो बरो देव आमच्या लागीं रावता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तर बरें कोण संवसाराची वस्तू बरें न्ही मनीस बरो जावंक पुरो इल्ल्या वेळाक मनीस आमचे विरोध जावंक पुरो पूण देव ससनाच्या ससनाक बरो म्हणटा बायबल देवाचें उतर प्रवादी किर्तनकार हर एकले म्हणटात देव बरो तर आमी कोणाक सोदूंक जाय आमी ह्या संवसारांत बरें करूंक आयल्या बरेंपण सोदूंक आयल्या आनी सर्वश्रेश्ठ बरेंपण देवा तावन येता देव आमकां दिता त्या देखून पयल्यान पयले सर बरें करच्या देवाक आमी सोदया त्या देवा लागीं आमी या तो देव आमकां सदांच लागीं आसतलो देव कित्याक बरो की म्हळ्यार देव आमकां सगळें फावो करता सगळें आमकां दिता आनी कशें दिता आमी शॉपाक गेल्यार कितेंय घेजे तर आमी कितें दिवं का आमकां कितेंय वस्त ह्या संवसारांत कोणी धर्मार्थ दिवंक कोणी ना आसा गी खंयचीय वस्त धर्मार्थ दिवंक सो व्यक्ती आहा गी कोणी ना पयशे दिल्यार वस्त मेळटा अंगडी गेल्यार फुंक्याक दिवचो कोणी ना जायते फावटी आमी फ्री म्हणटा फ्री पूण धर्मार्थ ना आजकाल फ्रीच्या नांवान चलत्या लढाई गलाटो चलत्या तें कितें गोवमेंटान म्हणला 200 युनिट फ्री दिता आतां स्टार्ट जालें लोकांक फ्री पूण तांकां कन्फ्युजन आतां कशें फ्री दिवचें गी म्हूण तांदूळ दिता आनी काले पयशे दिता बस्सार फ्री दिता पूण ताच्या पट्टान एक कारण आसा कित्याक फ्री दिवचें म्हूण ताच्या पट्टान कितेंय उद्देश आसा धर्मार्थ फुंक्याक अशें दिता कोणीच ना ह्या संवसारांत कोणूच दिना धर्मार्थ फ्री कोणी दिना ताच्या पट्टान कितेंय उद्देश आसता तर आमकां देव धर्मार्थ दिता देव सगळ्यो बऱ्यो वस्तू आमचे तावन कितेंय आशेना तो पाटी आशेना तूं पयशे दी हांव तुका दिता ना देव तशें अंगडीकारा बिजनसमॅना सारकें देव न्ही सगळे धर्मार्थ दिता सगळे फुंक्याक तो दिता आनी देवान दिल्लें देवाक पाठी दी जे मनीस सांगना देवान जायती कितें दिता देव जायती बेसांवां दिता जायती आशिर्वाद दिता आरंभात आमी पळयलां उत्पत्ती ग्रंथांत हांव देवान हर एक वस्तू कोणा पासून केल्लें मनशा पासून मनशाक देवान आक्रेक रचलें सगळ्या दिसा मनशाक रचलें ताचे पयलें सगळें करून कोणाच्या हाताकाल दिलें मनशाच्या हाताकाल दिलें मनशान बऱ्या तरान जियेचें मनशान बरो जावन जियेचें तितल्याकच देवाचो उद्देश इतलो जावन आसलो की मनीस बरो जाय म्हणून मनीस बऱ्यान जियेचंय त्या देखून सगळे बरे वस्तू संवसारार कितें सगळें बऱ्यान जियोंक साध्य आसा की तें सगळें देवान आमकां दिलें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तर मनशांक करता आसतना देवान बरेंच करून रचलां बरेंच देवान दिलां कित्याक देव बरो त्या देखून मनशांक दिले सर वस्तू बरे फुंक्याक दिल्यात पाटी आमकां दिवंक ना त्या देखून देवाचे आशिर्वाद देवाची बेसांवां हर एका घडये हर एका दिसा आमच्या जिवितांत आसात मोगाच्या भावनांनी बीन आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत देवाची बेसांवां बऱ्यांतली बरी बेसांवां हर एका दिसा देवून येतात जर तुमी पळयतल्यात या तुमी पळयनात पूण देवाची बेसांवां आसात कित्याक म्हळ्यार संवसाराच्या आरंभांत सगळें बरेंपण आमचे पासत देवान करून दवरलां आमचे पासत देवान करून दवरलां देवाक कळीत आसा आमकां कितें गरजेचें गी म्हूण आमी जाणा आमच्या की सडीत माफान देवाक जाणा आसा आमकां कितें गरजेचें तें देव आमकां दिता त्या देखून माथेवास वांचील अध्याय 6 8व्या वोलींत देवाचें उतर आमकां म्हणटा की
आपणा लागीं मागच्या आदींच खंयच्या वस्तूंची गरज आसा तो आमचो सर्गीचो बाप जाणा. हांवें मागता जायते मागता पूण आमी मागच्या आदींच देवाक कळीत आसा त्या आमच्या भुरग्यांक, ह्या आमच्या बाबाक, त्या आमच्या भयणीक कितें गरज आसा म्हणलें देव जाणा. ते देखून जायते फावटी आमी म्हणटा मागता आमकां मेळना. कित्याक म्हळ्यार देवाक वता आमकां ती वस्तूंची गरज ना म्हणून. थोडे मागतात 2 म्हयने मागतात, 4 म्हयने मागतात, 1 वर्स मागतात, 2 वर्स, 5 वर्स, 10 वर्सां मागतात, तांकां मेळना. कित्याक देवाचें उतर आमकां सांगता की तें मागिल्ल्या ताच्या भुरग्यांक खंयची वस्त गरजेची की ती देव जाणा. जर तर सारकें आमी मागता आमकां जाय आसची गरज आसची वस्त आमी मागता तर ती खंडीत जावन देव दिता. आपणा लागीं मागच्या आदींच खंयच्या वस्तूंची गरज आसा तो आमचो सर्गीचो बाप जाणा. त्या देखून बरी वस्त आमची गरजेची वस्त देव आमकां खंडीत मागल्यार दिता. खंयची वस्त आमकां नाका आमी मागता पूण देव आमकां ती दिना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. लुका सुवांजेल अध्याय 12 30 आनी 2 वाक्यान देवाचें उतर परतून आमकां म्हणटा की ल्हानशा हिंडा तूं कांय भियेनाका. आमी ल्हानशी देवा मुखार आमी ल्हानशो हिंड, ल्हानशा हिंडा तूं कांय भियेनाकाय, तुमकां आपणाचे राज दिवच्याक बापाक बरें दिसलां. कितें म्हणटा आमी एक ल्हानशे हिंड जावन आसात, आमी भियोवचें नाका. सगळे सर्गीचे राजस देव आमकां दिता. सर्गीच्या राजान कितें आसा सगळें बरेंपण आसा. सर्गीच्या राजान कितेंच वायट ना, सगळें बरेंपण आसा. देव कितें आमकां दिवंक आशेता देवाचें उतर आमकां सांगता की सगळें बरेंपण देव आमकां दिवंक आशेता. हर एकल्याक आमकां बरेंपण देव दिवंक आशेता. तर देवाचें बरेंपण आमच्या जिवितांत आमी पळयचें तर देव आमचें तां थोडेपणी आशेता, इल्लेपणी आशेता. आमच्या जिवितांत देवाचें बरेंपण पळयचें तर इल्लेपणी आमचें तें मौन आसूंक जाय. पयल्यान पयलें कितें आसूंक जाय देवाक आमी भियेवन चलचें, देवाक आमी भियेवन चलचें. किर्तनकार म्हणटा 111 किर्तन 5व्या अध्यायांत आपणाक भियोवन चलतल्यांक तो जेव खावंक दिता, आपलो खरार तो सदांच मनान दवरता. देवाक कोण भियोवन चलतात की तांकां जेव खावंक देव दिता. आनी देवान केल्लो तो खरार सदांच तांच्या जिवितांत तो जिवो उरता. 10व्या वलींत 111 साम 10व्या वलींत देवाचें उतर म्हणटा की सर्वेस्पराचे भिरांत जन्मायेचें मूळ तिचे प्रमाणे जी येतात ती शनी. सर्वेस्पराचे भिरांत आमचे जन्मायेचें मूळ आनी ताचे प्रमाणे जी येतात ती शनी. एक फावटी एक पतीन म्हजे सरशी आयली आनी मस्त समस्या ती सांगा लागली 1 घंटो उलोवन. आनी अखेरेक ती म्हणाली फादर म्हाका म्हज्या घोवा लागीं जियोंक नाका, ताचें म्हाका विच्छेदन जाय. कितें पूण कर म्हाका एक विच्छेदन करचें तशें एक अरेंज करा म्हूण. हांवें सांगलें भयणी मस्त वेळ तुजें हांव आयकलो. आतां नेक्स्ट टायम येता आसतना तुमी दोगांय घोव आनी बायल येया, ताचें म्हाका आयकूंक आसा, ताचें हांव आयकतां. मागीर हांव पळयतां कितें ग्रावंड्स आसात, कितें सगळें विच्छेदकारान जावचें कितेंय आसा तर आमी उलोवन पळयवया. नंतर देवाचे कुशे प्रमाणे आसा समा करया, मोगान जियेवया. जायत म्हणाली ती. एका हप्त्या उपरांत पती खंय दुसऱ्या एका जाग्यार काम करतलो, रातचेर आयिल्लो, तिका आपोवन हाडलो. सुमार 3 घंटे भर घोव आनी बायल म्हजे सांगत म्हजे मुखार बसून ती उलयली. आनी सगळो वेळ बायल एकच म्हणते आसा ती बायल मनीस, म्हाका हो घोव नाका, म्हाका हो घोव नाका, म्हाका हो घोव नाका, हो पती नाका, ताचे सांगता म्हाका जिवंक जायना, ताचे सांगता म्हाका जिवंक जायना म्हणटे आसली. सुमार 80% केवळ त्या 80 नाही 90% त्या स्त्रियेनीच उलयली. त्या पाप त्या घोवाचें तोंड उक्तें करूंक सोडूना. हांवें उलय म्हणटा आसतना 2 शब्द उलयता आसतना ती मदें येताली, परतून ताचें उलोवणें बंद जातलें. आनी अखेरेक हांवें तिका स्ट्रिक्ट सांगलें आतां तूं उलयनाका पुरो, तुजें उलयतलें सगळें उलोवन जालां, ताका आपूण उलोवंक सोड, काल ताच्या मनांत आसा तो सांगून दी म्हूण. ताणें अखेरेक एक उतर सांगलें, फादर हांव देवाचेर पातयेवचो मनीस, हांव देव भिरांतेन चलचो मनीस, देवाक हांव भियेता, मनशाक भियेना तर देवाक हांव भियोवन चलतां. देवा मुखार हांवें भास दिल्या. म्हजें कुटुंब, म्हजी भुरगीं आसात, म्हजी पतीन आसा, म्हजी भुरगीं आसात, हांवें म्हज्या भुरग्यांक सांबाळूंक आसा, म्हजे पतीन एक सांबाळूंक आसा. कितें तरी म्हजें कुटुंब व्हरतें,
आनी ताच्या किवरतो जावन आसा हांवें भास दिल्लो तो देव आनी हांव ताका भियोन चलतां आनी जें कितें ह्या स्त्रियेन सांगलें गी हांव केन्चाकी हांव मुखार सरना त्या देखून हांव देवाक भियोन चलतां आनी म्हजें लग्नाचें जिवीत मुंदरसून व्हरतां हांवें म्हणलें दोगांकी शांती समाधान वसा म्हणून आशिर्वाद दिले दोगांय घरा फाटीं गेलीं पळय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेन्ना आमी देवाक भियोन चलता गी देवाचे उपादेश कितें आसात देवान आमकां कितें सगळें त्या बायबलांत बसयलां ताचे प्रमाणे आमी चलता गी देवाची भिरांत आमचे मतींत आसा आमी म्हणलें देवाची भिरांत आसा जनवायेचें मूळ जनवाय आमकां कितें करता कितें सारकें कितें वायट म्हूण विसरून काडूंक आमच्यान सादी जाता जनवाय आसल्यार देवाची भिरांत केदल आमच्या जिवितांत आसा गी आमच्या जिवितांत जनवायेचे मूळ या रूट्स या पाळ थंयसर रोमता त्या देखून रायाच्या पुस्तकांत पयल्या पुस्तकांत आमी वाचता थंयसर सल्मांव राया विशीं सल्मांव रायाक राय जाल्ल्या दीस देव दिश्टीक पडलो आनी देवान ताका म्हळें कितें जाय तें विचार तूं राय जालाय आज वर्त राय जालाय दाविदा उपरांत तूं वर्त राय कितें जाय तुका विचार हांव सगळें दितलो म्हूण सल्मांव रायान कितें विचारलें म्हज्या लोकांची जतन करूंक म्हज्या लोकांक सारके वाटेन मुखार व्हरूंक म्हाका कितें गरजेचें जानवाय गरजेची म्हाका केवल जानवाय तूं फावो कर त्या प्रमाणे कितें सारकें तें विसरून काडूंक कितें वायट तें पयस करूंक आनी तें जानवाये वरवीं म्हजें रास चलोवंक तूं म्हाका जानवाय फावो कर म्हणटा आनी देव ताका जानवाय दिता आनी जानवाय बराबर ताचे सांगता जाय तितले आस दिता जाय तितलें कितें ताच्या राजवडकेन कितेंच उणें नासल्या बरी देव ताका सगळें आशिर्वाद दिता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आज एक कुटुंबाचो वडील जावन ह्या कुटुंबाची वडिलां जावन ह्या खंयसर एक बरो व्यक्ती जावन देव आमकां दिश्टीक पडल्यार कितें आमी विचारता जायते फावटी जायत्यो संगती आमी देवा लागीं विचारता पूण पयल्यान पयलें आज देवाचें उतर आमकां जर तर आमी देवाच्या भिरांतीन बदले मनशां वयतर आमी राय सल्मांवा परी आमी विचारूंक जाय आमकां देवा तूं दी ती जानवाय आमकां गरजेची आज संवसारांत जानवाय भोव गरजेची सारकें कितें वायट कितें म्हूण जायते फावटी आमकां कळना जायते फावटी वायट कितें तें सत म्हूण म्हणटा सत म्हणल्यार आमी वायट करून घेता त्या देखून जुआंव पावल दुसरो ताणें म्हणची ती उतरां जावन आसात द मॉडर्न जनरेशन हॅज लॉस्ट द सेन्स ऑफ सीन पत्कांक पाता कितें गी म्हणून ह्या प्रस्तुत संवसारांत ते विसरून गेला वायट आमी सत करून घेता जायते फावटी आमच्या उपयोग पडटा तशें आमी वापरता त्या देखून जानवाय आसल्या वेळार मात्र आमी बरें खंयचें वायट खंयचें म्हूण आमची भुरगीं आमचे जायते विशय विचारतात जायते वस्तू विचारतात एक जानवायन बरली पेरंट्सां तर आमी बरे वस्तू आमच्या भुरग्यांक दिवंक शकता जायते फावटी आमकां कन्फ्युजन जाता हायस्कुलाच्या भुरग्यांनी मोबायल विचारल्यार दिवचे गी नाका गी आतां मोबायल विचारतात न्ही भुरगीं आनी कितें विचारतात बरे बरे वस्तू दिवचे गी नाका गी म्हणल्यार कन्फ्युजन आमच्या मतींत आसता देव म्हणटा पयलें देवाची जानवाय आसल्यार एक बरें पेरंट्स जावन बरी आवय बापूय जावन आमच्या भुरग्यांक बरे वस्तू आमी खंडीत दिवंक शकतले त्या देखून जानवाय आमच्या मतींत जे काळजांत आसा तर खंडीत जावन बरें वायट ताच्या मदलो फरक व्यत्यास आमकां खंडीत तो कळीत जातलो त्या देखून जानवाय दिवची कोणें खंय तावन येता जानवाय खंय तावन येता सर्गीन तावन देंवून येता पवित्र आत्म्याचें एक देणे जावन आसता जानवाय पवित्र आत्म्याचें देणे गिफ्ट ऑफ द होली स्पिरीट विजडम आमी म्हणटा इंग्लिशान तर विजडम गिफ्ट ऑफ द होली स्पिरीट आमकां हर एकल्यांक तें जाय प्रस्तुत कला हर एक सकाळीं तुमी उठता आसतना इतलेंच मागोवंक जाय कित्याक म्हळ्यार आज सत आमकां कोणीय दाखयनात टीव्हीन सकाळीं टीव्ही आमी गेल्यार पेपरान सकाळीं वाचल्यार मोबायलांत वाचल्यार हर एकल्यांनी दिवचेच तांच्या प्रमाणे कितें सत कितें दिवचें तांच्या गरजेक कितें उपयोग पडटा कितें सदांनी दिवचें बरें कोणी दिनात सत कोणी आमकां आमच्या दोळ्या मुखार हाडून दवरचें प्रस्तुत संवसारांत उणें जाला टीव्ही ऑन करा पुरा फटीत सांगचें आसचें पुरा फट सांगचेच वयर तावन सकला म्हणसर फट सांगचेच आसचें सत सांगचे व्यक्ती उणें जाल्यात आयच्या संवसारांत
तर आमी क्रिस्तांव जावन देवाचे पटलावदारी जावन सत कितें म्हूण समजूंक आसा. जावं पुरो 100 98 जाणां फटत उलयतात, पूण दोगा व्यक्तींनी बरें उलयल्यार बरें. कित्याक म्हळ्यार देव बरो, देव सत, आमी सत उलयता म्हणून जालें. त्या देखून देवा लागीं म्हाका हर एका दिसा सकाळीं उठता आसतना देवा म्हाका जानवाय दी. जायतीं जाणां मोबायलांत पुरो फॉरवर्ड करतात, आयल्ले मॅसेज पुरो फॉरवर्ड करतात. सतकी फटकी म्हूण तांकां कळना कितें गी म्हूण, पुरो आयले तक्षण फॉरवर्ड करतात. कित्याक म्हळ्यार आमी समजून घेना खंयचें बरें खंयचें वायट, सतकी असतकी म्हणून. त्या देखून आमी देवा लागीं जानवाय विचारूंक जाय, बरें खंयचें वायट खंयचें सोदून काडची ती सकत म्हज्या मोतीन घाल म्हूण. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देवाच्या भिरांतीन केदला आमी जियेतांव गी धवळ संवसाराच्या आकर्शणांतावन पयस रावूंक आमच्या साध्य जाता. रोमाघरांक बरयल्या रोमाघरांक बरयल्या पत्रांत पयल्या अध्यायांत आमी वाचता, देवाक जाणा आसुनी त्या लोकांनी कितें केलें, मतीभ्रश्ट जावन तांच्या मती प्रमाणे, तांच्या सक्ते प्रमाणे, आसक्ते प्रमाणे कितें सगळें जाता गी तें सगळें तांणी केलें. आनी अशें देवा विरोध ती गेली. देव कोण म्हूण जाणा आसून, देवाची सकत कितें म्हूण जाणा आसून लोकांनी तांच्या जिवितांत कितें केलें, वायट करणी केली, वायटच केलें. आनी देवान कितें केलें, तांचे मती भ्रश्ट केलें, दाड्डे मती तशें केलें. जेन्ना आमी देवाक जाणा आसून, देवातावन बरेंपण येता म्हूण कळीत आसून जर तर आमी वायट विसरून काडल्यार आमचे मोती आनीकी भ्रश्ट जातात, आनीकी दड्डे जातात. जायत्या लोकांक देवाची समजणी आसा, पूण जायत्या लोकांनी सांगचें देव ना म्हूण आयच्या संवसारांत. अशें केल्यार कितें जाता, आमचे मोती आनीकी दड्डे जातात. देवाची सकत, देवाची ती जानवाय आमच्या मोतीन ती आमी आनीकी होगडावन घेता. त्या देखून रोमाघरांक बरयल्या पयल्या अध्यायांत पत्रांत थंयसर अध्यायांत देवाचें उतर म्हणटा की तो लोक मती भ्रश्ट जालो आनी तांकां कितें जाय, मनशाच्या संवसाराच्या आकर्शणा प्रमाणे कशें जियोंक जाय तसो तो लोक जियेलो. आनी देवाची कृपा, देवाची बेसांवां तांच्या जिवितांत तांणी होगडावन घेतली. द्वितीय नियम पुस्तक अध्याय 1 आनी 2 देवाचें उतर कितें सांगता, तुमी न्हय उतरून स्वाधीन करूंक वेतात त्या देशांत तुमी पाळचे खातीर हांवें तुमकां शिकोवंक जाय म्हूण सांगून सर्वेस्परा तुमच्या देवान दिले उपादेश, कायदे आनी नियमां तुमी पाळूंक जाय. तूं, तुजो पूत आनी तुजो नातू, तुमची सगळी जिणी बर सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भियेवन चलात आनी ताचे सर उपादेश कायदे पाळशात जाल्यार तुमकां लांब आवक फावो जातलें. देवाचें उतर, देव बसयल्या गांवांक आपल्या लोकांक न्हय उतरून बसयलो गांवांक केन्ना पांय दवरतात गी, देव पयल्यान पयलें देव तांकां हेक होयक ही उतरां, बरी उतरां देव त्या लोकांक सांगता. कितें उपादेश तुमी मनान दवरा, उपादेश तुमी उगडास दवरा, देवाचे कायदे तुमी उगडास दवरा. तूं, तुजो पूत, तूं, तुजो नातू, सगळी जिणी बोर तुमच्या सर्वेस्परा देवाक भियोवन चला. दुसऱ्यांक भियोवन चलचें न्हय, सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भियोवन चलता तर तुमकां लांब आवक फावो जातलें, तुमकां लांब आवक फावो जातलें. वय मोगाच्या भावनांनी भयणो, देवाची भिरांत तुमच्या जिवितांत आसूंक जाय. जशें देवान बसयले गांवांक पांय दवरतना म्हणलें तें उतर, तुमचें जिवीत फळां बरी जातलें. जेन्ना म्हणसर देव त्या लोक देवा सांगात रावलो गी तांचें सगळें जिवीत फळां बरीत जालें. देवान तांकां आशिर्वाद दिली, बेसांवां दिली. आज आमी देवा लागीं आसा तर देवाक आमी भियोवन चलता. तर आमच्या घरांत मागणी आसा, देव भिरांतीचें आमचें कुटाम आमी म्हणटा, देव भिरांतीचें कुटाम म्हळ्यार देवाक भियोवन चलचें आमचें कुटाम. वयतर देवाची बेसांवां, देवाची आशिर्वादां, देवाची बरेंपणां आमच्या जिवितांत ती पळोवंक शकता. देवाची भिरांत आमच्या जिवितांत आसा तर आमचें थंय भावार्थूप जाता. देवाची भिरांत, देवाचे बेयिल्लेपणी आसा तर भावार्थ आमचें थंय सदांच तो जळतो उरता. इस्रायल परसा तांबडो दर्यो उतरून बसयल्या गांवांक तो गेलो. कितें जालें, तांणी देवाची महिमा थंयसर पळयली. रायांक फराव राय इतल्या वर्सां थावन त्या लोकांक कश्टितलो. देवान कितें केलें, त्या तांबड्या दर्यान त्या रायांक बुडयलें. सगळें सैन्य नाश करून सोडलें. ते त्या लोकांनी पळयलें, विसरलेल्या लोकांनी पळयलें.
तांचे थंय भिरांत खूब जाली कित्याक म्हळ्यार देव इतलो पावरफूल, देव इतलो सत्यवंत आनी कितें जालें त्या देवा थंय भावार्थ थंयसर उपजलो, भावार्थ उपजलो. त्या देवाक तांणी पात येवंक लागलें. जेन्ना महान कार्य तांणी देखले की देवाक तांणी पात येवंक लागलें. आमच्या जिवितांत थंड दर्यो उतरल्या व्यक्ती बरी आमी जावंक जाय. आकांताच्या वेळार देव आमच्या कुमकेक येता म्हणून विश्वास आमचे तें आसूंक जाय. तो वेळ आमचें भावार्थ जीव उरता. देवाची भिरांत आसा तर आमचो भावार्थ जीव उरता. रिटायर्ड सुप्रीम कोर्टाचो जज तुमकां वळख आसा बरो, तुमी आयकलां जावंक बरो. कुरियन जोसेफ म्हणून क्रिस्तांवचो व्यक्ती सुप्रीम कोर्टांत आशिल्लो जज जावन जायती जजमेंट ताणें दिल्यात. आधार कार्डा वयर जजमेंट दिल्यात आनी थोडे भोव प्रमुख जजमेंट ताणें दिल्यात सुप्रीम कोर्टांत तो जज जावन आसतना. पूण ताचें जिवीत पळयल्यार भोव सादो व्यक्ती, लाखांनी गव्हर्मेंट एम्प्लॉय सांबाळ मेळचो तो व्यक्ती, सगळे कामाचे ताच्या हाताखाल असो व्यक्ती हर एका दिसा मिसाक वेता. देवाची भिरांत ताका पयले. तो म्हणटा आय फियर गॉड फर्स्ट. देवाक हांव पयले भियोन चलता. जावं पर म्हाका अधिकार आसा, म्हाका जजमेंट दिवंक अधिकार आसा, पूण पयले हांवें देवाक भियोन चलता. हर एका दिसा तो मिसाक वेता. आनी कोविडा वेळार इगर्जो सगळे बंद जावन आसलो, दिल्लींत तो रावतलो. आनी म्हजो एकलो संगाती त्याच इगर्जेन तो रावनासच्या इगर्जेन थंयसर रावतलो. ताणें कितें करचें आसलें, फोन करचें आसलें की फादर एनी टायम वेन यू आर फ्री, खंयच्याय वेळार तूं फ्री म्हाका एक कॉल कर, हांव म्हजी गाडी धाडटां, म्हज्या घरा येवन तूं मीस पेटय. हें अशें सगळें कोवीड लॉक जावन आसतना की मिसानांतल्या वेळारय तो ताची गाडी आनी ड्रायव्हराक धाडनालो आनी ताच्या घरा वचून फादराबान मीस पेटोवचें आसलें. आनी अशें म्हणटा आसतना हर एका दिसा सकाळीं तो आनी ताचें सगळें कुटुंब, ताचे दोगां भुरगीं, तीं लॉयरांत सुप्रीम कोर्टांत लॉयरां, सगळीं देवाक भियोन चलचें तें कुटुंब आनी सता प्रमाणे जियोवचें तें कुटुंब. आनी तो सत कितें गी म्हूण आपल्या उतर मुखार दाखोवन दिता, पूण पयल्यान पयलें देवात हांव तें सत मानून घेता. असले देवभिरांतीचे कुटुंब, देवभिरांतीचो व्यक्ती आमच्याच हांगासर तो आमच्या संवसारांत आमच्या देशांत जियेता. इतलो वर्थ व्यक्ती जावन आसल्यारय देवभिरांतीन तो जियेता आनी ताच्या जिवितांत देवाची विचित्र कामां करूंक शकता. पयर एका व्यक्तीन म्हाका कॉल केला. सुमार एका वर्सांत हांव तो सिनियर व्यक्ती जावन आसलो, एका कंपनींत काम करता, पूण तें प्रमोशन जावन नासलें. पूण बरो व्यक्ती, देवाक भियोन चलचो तो व्यक्ती. आनी एक दीस म्हाका कॉल, मस्त सुमार 2 वर्सां जावन म्हाका मेसेज करते आसा, फादर मागा मागा मागा, कित्याक म्हळ्यार म्हाका एक प्रमोशन जाय. म्हणजे कंपनींत आसल्यार हर एकल्याक प्रमोशन मेळना, पूण म्हाका प्रमोशन मेळना. देवाची खुशी वयत तर म्हाका देव प्रमोशन दितलो. आनी परचे परस ताणें सुमार एक दीस म्हाका कॉल केलो आनी म्हळें फादर म्हजें इंटेंशन बसत 30 मिसां भेटया म्हूण. आनी कंटिन्युअस 1 म्हयनोभर ताच्या इंटेंशनां ते सावन बसत 30 मिसां भेटयलीं. आनी एका हप्त्या उपरांत तो कॉल करता, म्हाका प्रमोशन आसा, म्हाका इंटरव्यू आसा प्रमोशना बसत, तुमी एक मागा म्हूण. आनी ताचे बसत मागलें. आनी एक दुसऱ्या प्रमोशन जाल्ल्या दिसत संजेर म्हाका कॉल करता. तो म्हणटा 2 वर्सां जावन मागून आसलो, आज म्हाका म्हज्या जॉबांत प्रमोशन लाभला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जो कोण देवाक भियोन चलता, जो कोण देवा सांगाता रावता, ताका खंडीत जावन देवाचें बरेंपण ताच्या जिवितांत पळोवंक शकता. आनी देवाचें बरेंपण पळयचे तर आमी वायटाक पयस करूंक जाय, वायटांतावन आमी पयस रावंक जाय. मातेव सुवांजेल अध्याय 5-8व्या वळीन देवाचें उतर आमकां म्हणटा की नितळ मनाची देवाक पळोवंक शकतली. कोण नितळ मनाची देवाक पळोवंक शकतली. जर तर आमी देवाक पळयचे तर आमचें थंय कितें आसूंक जाय, नितळ म्हण. जायतीं जाणां देवाक पळोवंक आशेतात, देवाक पळोवंक सोदतात. जर तर आमची काळजां मेळ्ळी आसात तर, आमची मोनां मेळ्ळी आसात तर, आमचें थंय काळोख आसा तर उजवाड कशें पळोवंक आमचे आसतात. देव जावन आसा उजवाड. आमचे भितर काळोख आसा तर, आमचें मन मेळ्ळें आसा तर देवाक आमच्यान पळोवंक आसात, देवाक आमच्यान भेटोवंक आसात. व्हडलो दर्या भशेन देव आमी पळयला. दर्यो बिचाक आतां पावशिल्लो दीस, आतां पावस येता थोड्या दिसांनी. पावसा वेळार दर्या कुशी गेल्यार कितें आमकां पळोवंक मेळटा थंयसर, बिचा सायडीक सगळ्यो वस्तू कितें सगळे उदकांत उडयल्यात पळय, न्हंयत उडयता. पोरण्यो वस्तू, वस्तुरां, शूज आनी कितें वापरले सगळे वस्तू आमी खंय उडयता, आमी उदकांत घालता. थोडे पडे न्हंय, जे कोण न्हंयच्या बगलेक रावतात की न्हंय घालता. आनी कितें करता, सगळ्यांक ते खंय वता,
दर्याक वेता आनी दर्यो कितें करता दर्यो खंयची वस्त जे थंय दवरता की दर्यो खंयची वस्त थंय दवरना कितें करता सगळ्यान खंय उडयता दर्या तडीकान उडयता मागीर बीच क्लिनींग आनी परत स्टार्ट जाता आतां पावस पडल्या इल्ल्या दिसांत हांव कितें म्हळ्यार दर्यो आमी गेल्ली वायट मेळ्ळें सगळ्यान कितें फाटी आमकांच उडयता म्हळ्यार दर्यो खंयची वायट वस्त थंयसर ताचे भितर रावंक सोडिना प्रेज द लॉर्ड तेंच बरी देव पवित्र देवा थंय कितेंच मेळना जर तर आमी देवा थंय वचत जाय तर कितें करूंक जाय पयल्यान पयलें आमचें सगळें पाताक आमी धुवन काडूंक वचूंक जाय त्या दर्या बरी सगळें आमचे पाताक वायट सगळें देव खान तडीर घालता ताच्या उपरांत त्या दर्यांत आमी एक जावंक देव म्हणल्यार दर्यांत आमी एक जावन रावंक शकता तर आमच्या जिवितांत बरेपण जाय जर तर बरेपण करी जर तर त्या पातकांत तावन आमी पयस रावंक जाय देवाचें बरेपण जेन्ना आमची काळजां नितळ आसात की तो बोल मात्र आमच्यान पळोवंक साध्य आसा तर मोगाच्या भावनार बेनो आयचे दीस हांगासर आमी आयल्या ते बऱ्या देवाक पळोवंक बऱ्या देवाची बेसांवां आपणावचे खातीर आमी आयल्या तो सर बरो देव आमच्या जिवितांत जायतीं बरेपणां देवान केल्यां एक घडी भर आमच्या दोळ्यां आमी धांपया देवान केल्लीं बरेपणां आमी त्या बऱ्या देवाक सर बरें करच्या देवाक आयकूंक तयार आसा गी ह्या ताचे लागीं सरूंक आमी फाटी सरल्या गी त्या सर बरें करच्या देवाक आमच्या कुटुंबांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमच्या कामाच्या जिवितांत सगळीं देणी बेसांवां दिवची देवानच सर तरांनी आमचें जिवीत वृद्धी केल्ल्या देवाक आज म्हणसर राखून व्हेल्ल्या देवाक तितल्या बऱ्या देवाक मान गौरव दिवंक त्या देवा लागीं नितळ काळजां नितळ मनान येवंक आमी तयार रावल्या गी ह्या आकर्शणाक बलीस जावन आमी देवा तावन पयस केल्या गी आमी नियाळया आमी चिंतया एक घडी भर उंगली भक्ति गीतां बुकु 583 83 उभी रव्या Pion soltati nisa subagi Servis porak pion soltati nisa subagi Tuja hatan kellache kau tu pautalo सुभागी तो सुखे स्थानी नंदन सातलो तुझ्या हातान केल्याचे काम तो पावतालो सुभागी तो सुखे स्थानी नंदन सातलो सर्वेस पोराक पिऊन सांगताती निसां सुभागी Servis porak pion soltati nisang subagi Tuji putin astoli dakwali pori तुझी मुर्गी में साबुती पुष्टी वर्तली तुझी पोती असलेली तक्वली परी तुझी मुर्गी में साबुती पुष्टी वर्तली सर्विस पोराक पिऊन सांगताती निजां सुभागी Servis porak pion soltati nisang subagi
येऊन संतेल्या बेसांव लाभतेले सगळ्याची येसू शुभांपण ताका मेळटले देवाक येऊन संतेल्या बेसांव लाभतेले सगळे चिन्ह सुख शुभांपण ताका मेळटले सर्वेस्पराक पियोन संताती निसांव सुभागी निसांव सुभागी सर्वेस्पराक पियोन संताती निसांव सुभागी निसांव सुभागी देवाचे उतर आमकां म्हणटा जाकोबाचे पत्र अध्याय 5 वाक्य 13 तुमचे मध्ये कोणी अडचणीत आसा ताणें मागणी करूंक जाय तुमचे मध्ये कोणी अडचणीत आसा ताणें मागणी करूंक जाय मोगाच्या भावन आनी बेनिनो आज आमी ह्या पवित्र तेंपलांत ह्या पवित्र देव मंदिरांत हांगासर आयल्या मागणी करचे पसत आमी हर एकलो अडचणींत आसा एका ना एका रितींत कश्टांत आसा एका ना एका रितींत समस्येक आमी वळख जाल्या तर देव आमचे लागीं आसा तो देव हरे पर्वतार मैजेक दिश्टीक पडलो पवित्र म्हणलो तो देव आमचे मुखार आसा आमी अडचणेन संपडल्या तर कश्ट आमचे तें आसा तर आमचे वैयक्तीक जिवीत त्या जेजूक आमचे कश्ट आमी समर्पण दिवया आमी मागया जायतो लोक आसा कश्टांत आसा वळवळट्या आसा कुटुंबाच्या समस्येक वळख जाला आज तसल्या लोकां पासत आमी मागणी करूंक जाय आमची कुटुंबा जेजू ते आमी समर्पण दिवया ह्या घडये मोगाच्या भावनेन बेनियो आमचें जिवीत आमी जेजूक आमी समर्पण दिवया आमचे कश्ट जेजूक आमी समर्पण दिवया जेजू म्हणून मागणी करा जेजू म्हणून मागा तुमकां मेळटलें म्हणून मागा तुमकां मेळटलें आनी आज आमी परतून आयकल्लें तें उतर मार्काच्या वांजेलांतलें जर तर तुमची मागणी देवाच्या कुशे प्रमाणे आसा तर देव जाणा कितें तुमकां गरजगी त्या प्रमाणे देव आमकां दितलो तर मोगाच्या भावान भयणी सर भलायकी फावो करचो जेजू सर तर आनी आमकां बेसांव आशिर्वाद दिवचो जेजू आमचे मदें घात आसा त्या जेजू थंय आमचें जिवीत आमी उबारया आमचें कुटुंब आमी जेजू थंय उबारया आमच्या कुटुंब जेजूच्या पवित्र रक्तान आशिर्वादीत जावं दी जेजूच्या मलीक रक्ताद्वारी आमचें कुटुंब तें पवित्र जावं दी आमच्या कुटुंबांत असलें सगळें वायट गुन्हे पळोवन ह्या घडये जेजूच्या मलीक रक्ताच्या नांवान हांव मागतां जेजूच्या नांवान हांव मागतां सगळें तें पयस जावं दी जाकेवाच्या घरा आयलो तेदला जाकेवाक संतोष जालो सगळें घराणें संतोष बरें जालें आज जेजू आमच्या घरा येवंक जाय देवाचेर विश्वास दवरता ते कुटुंब देवाचेर विश्वास दवरता ते कुटुंब सदांच बाळटा सदांच ते घट रावता ताची बुन्याद फातरार घाल्ल्या त्या घरा भाशेन आमचें कुटुंब आज पवार्थाच्या बुन्यादीचेर घट जावंक जाय आमच्या कुटुंबांतले वायट विघ्नां आनवारां कालो कंकार सगळें पयस जावं दी म्हूण जेजू लागीं एक घडीभर आमचें कुटुंब आमी उबारया गीत गायत आसतना आमचें कुटुंब जेजू तें आमी उबारया आमचें सगळें कुटुंबांत देवाचें बरेंपण देवण येवं दी आज आमी देवाचें बरेंपण न्ही हाडलें देव बिरांत आमच्या कुटुंबांत देवण येवं दी जर तर आमच्या कुटुंबांत देवाचें भेना भिरांत ना जशें नितीनियम पुस्तकांत आमी आयकलें तें उतर तुमकां तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या नातरांक देवाची भिरांत आसूं दी देवाची आज्ञा देवाची कृत्यां देवाचे उपादेश आमच्या कुटुंबांत सदांच जिवे आसूं दी भवार्थ जिव आसूं दी तर आमची कुटुंबां भवार्थाची मंदिरां आमी करया पेद्रूच्या घरा जेजू आयलो पेद्रूची सासूमाय तापा न्हिदून आसली आनी भवार्थ आशिल्लो त्या कुटुंबांत जेजून पेद्रूच्या सासूमायक आपडलें आनी तिची पिडा जसो ताप सुटलो घूम जाली आज भवार्थ आसा तर आज फातीनी आसा तर जेजू आमच्या कुटुंबांत येतलो संतोष दिवचो तो जेजू बरेंपण करचो तो जेजू भलायकी दिवचो तो जेजू आमकां हर एकल्याक आपणूक येतलो जशें पेद्रूच्या सासूमायक जेजून आपडलें की तशेंच आमच्या कुटुंबांतल्या हर एकल्या सन्याक
आपण जेजू आज येता तर मग अच्छा भावना आनी भयणीओ हर एका सणासो तुमी उगडास करा जावं पुरो आज तुमी येयल्या तुमची भुरग्यां हांगानात जावं पुरो तुमची वडिलां हांगानात कोण आमच्या कुटुंबांत आसा भलायकी जेजूची तांचेर देवून येवन दी वावरताचे भी तांच्या जिवितांत केल्लो दी म्हूण मागून आमी हे गीत गायत आसतना जेजूक आमची कुटुंबां समर्पण दिवी आमच्या कुटुंबांत जेजूची बेसांवां देवून येवन दीत म्हूण ह्या घडये आमी मागया ಮಾನಸಂಕು 124 ಪೇಜ್ 124. Jesu, Jesu, Tuye, Rao ko Jesu, Tuye, Jesu, Jesu, Tuye, Rao ko Jesu, Tuye, Jesu, Mogal Tuye. kami apavya Jesu moga soe Jesu dayal tuye Jesu dayal amche Jesu dayal tuye Jesu Jesu tuye Jesu Jesu, Jesu, Tuye, Rao ko Jesu, Tuye, उतरम कमंटा चिरमय प्रबोधिसो ग्रंथ अध्याय 30 वाक्य 17 हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुझे घाई बरें करतलो हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुझे घाई बरें करतलो आज आमच्या सगळ्या जिविताचें घाई जेजूक आमी समर्पण दिवया जेजू आमकां बरें करूंक आयला हांव आयला भगवंता पसत न्ही हांव आयला पातक्यां पसत घायिल्ल्या व्यक्ती पसत आज आमचे घाय आसात जावं पुरो आमची आंतरीक घाई विशेष तराचें टेन्शन जे कोण टेन्शनांत आसात हांगासर जे कोण डिप्रेशनांत आसात हांगासर आमचे मदें कोणें आमकां मागोवंक सांगलां जे कोण जिवितांत कश्ट येतात समस्येक वळख जाल्यात पयशांची समस्या जावं पुरो रीण काडले समस्या जावं पुरो या खंयचेय कुटुंबांत आशिल्ले तांच्या रिलेशनशीप संबंध जाले समस्या जावं पुरो खंयचेय तराची समस्याक लागून आज मोतींत करगतात तसल्या व्यक्ती बसत आज आमी मागया सर्वेस्पर म्हणटा तुमचे घाय हांव आज बांदतलो
तुमकां परतून भलायकी हांव दितलो ते भलायकी दिवच्या जेजू थंय आमचे खंय आमी समर्पण दिवया आमचे कुडीचे खंय आमी समर्पण दिवया कुडींत असली ती पिडा विशेष पिडेक वळख जाल्या व्यक्तींनी आमकां मागोंक सांगला तर तांचे पासून आमी मागया आयच्या दिसा मारेकार पिडेक वळख जावन संवसारार कश्टांच्या हांतुरणार आसच्या आस्पत्रेनी आसच्या वेंटिलेटरांत आसच्या ICUंत आसच्या हर एक हांव पिडेस्तां समी आगडी उगडास काडया आमच्या कुटुंबा संदी जर तर पिडेंत वळख जाल्यात तर तांचे पासून आमी मागया जेजू आमचे गाय बांदतलो जेजू परतून भलायकी दितलो जशें त्या स्त्रीयेक रक्तस्त्रावाच्या स्त्रीयेक 12 वर्सां तावन ती कसून आसली पूण एक जेजूच्या स्पर्शान फकत एक जेजूच्या स्पर्शान ती गुण जाली आज तोच जेजू आमकां हर एकल्यांक स्पर्श करूंक आपणूंक तो जेजू येता त्या आपडचें बरें मोड आमचें थंय येवं दी त्या बावडतान आमी जेजू मुखार येवया बावडतान जेजूक आपणया आजच्या दिसा जेजू म्हाका गुण करतलो म्हजें जिवीत बरें करतलो म्हजें जिवीत परिवर्तन करतलो पूण त्या स्त्रियेन जेजूच्या काळार चिंतलें कित्याक म्हळ्यार सगळी थकून गेल्ली सगळी कंगाल जाल्ली ती कोणूच बरें करिना पूण ती जाणा आसली जर तर बरें करचो जाल्यार जेजू मात्र आपली पातयेनी गुंड पातयेनी आज आमी जावं पुरो जायते पयशे खर्चिल्यात जावं पुरो जायते डॉक्टर लागीं गेल्यात जायतीं जाणां म्हणटात कितल्या डॉक्टर लागीं गेली पूण पिडा खंयची म्हूण कळना डायग्नोसीस समज जावना आज तसली खंयची पिडा आसा तर जेजू आत्मीक वयस सर बरे वस्तू त्या जेजू तावन येवच्यो सर बरे वस्तू सर्गीन तावन येवच्यो जावन आसात आनी त्या बरे वस्तू सांगता आज बरेपण करचो बरो वयस बरी भलायकी दिवचो जेजू आमचे मुखार आसा मोगाच्या भावनांनी बेरिनो पातयेवया आमची घाई तो बांदतलो आमकां तो गुण करतलो चेन्नमया प्रभाताच्या पुस्तकांत अध्याय 17 वाक्य 14 देवाचे उतर म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो सर्वेस्परा म्हाका नितळ कर आनी हांव नितळ जातलो सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो सर्वेस्परा म्हाका नितळ कर आनी हांव नितळ जातलो सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो सर्वेस्परा म्हाका नितळ कर आनी हांव नितळ जातलो सर्वेस्परा म्हाका बरो कर हांव बरो जातलो म्हाका नितळ कर हांव नितळ जातलो सुमिया आज म्हाका तूं गुण कर सर्वेस्परा म्हाका गुण कर सर्वेस्परा म्हाका गुण कर सर्वेस्परा म्हाका गुण कर तुजी दैवीक सकत आमच्या हर एकल्याचेर वळोवन येवं दी तुजी दैवीक सकत आमकां हर एकल्याचेर वळोवन येवं दी सर आमचे हात आमी उबारया जेजूक आमी अर्घ्यां दिता आसतना दैवीक सत्य पासत आमी त्या दैवीक सत्य पासत राखून रावया त्या दैवीक सकत आमचे देवण येवं दी म्हूण आमी मागया हालेलुया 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 दैवीक सकत तू जावन आसा देव आशीर्वादांनी भरसो हांगासल्या हर देव येवं दी समया बरो कर समया तुज्या अमलीक रक्तान आपड समया गुण कर समया तुजी सकत ह्या घडी हांगासर देवान येवं दी भवर्तन मागच्या हर एकल्याचेर तुजे बेसाव पडून दी समया तुजी दैवीक सकत देवान येवं दी कुडीची पिडा कितें आसा तर तुज्या पांयां हांव समर्पण दिता ती गुण कर समया हाताची दुख पांयाची दुख पेंटाची दुख फाटीची दुख मायग्रेन हार्टाची पिडा किडनीची पिडा इंटरनल खंयचेय समस्ये आसा तर तुज्या हातांत हांव समर्पण दिता ह्या घडये समया तुजी दैवीक सकत हांगासर देवान येता समया गुण कर समया गुण कर तुज्या सत्यान ती गुण कर देवान येवं दी तुजी आगमीक सकत जशें त्या 12 वर्सां तावन बसलेल्या आसल्या स्त्रीचे तुजी दैवीक सकत वाडली की तीच सकत आज ह्या पवित्र सगळ्यार आमी रावून आसो सगळो पवित्र जावन आसा जशें तुवें मोइसेक बसयलें हो सगळो पवित्र जावन आसा कित्याक ना तुजें हजरपण हांगासर आसा तूंच ह्या पवित्र सगळ्यार ये समया आनी हर एकल्यांक कापड हर एकल्यांक गुण कर तुज्या दैवीक सत्यान तांकां भर कुडीची पिडा ह्या घडये गुण जावन दी सकत्यान बरोवन दी तुजी
सगळी दैविक सगत ह्या घडी हांगासर देवाने आमची समया हालेलुया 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 आपडची सुमाका आपू अमोलिक्यार तन माका तू तेला कोण करची सुमाका कोण कर सगळे पीडा शिडा मोची तू नेवा आपडची सुमाका आपू अमोलिक्यार तन माका तू तेला तुझी सगत देव करची सुमाका सगळे पीडा शिडा मोची तू नेवा पत्की स्त्रीन तुका बावरतान आपडले कष्टल्या तुवे बरें केले बावरतान हांव तुका सौम्या आज आपडता पायंतळा तुज्या सरपडता सोमिया जेसू मुझे कांदी देविया जेसू मातम्या गुमान तोंदी कुर्पेची से उडीन मुझा सोमिया सदास वाळून दे जीनिए मुझा सुनिया सदा सुवाळोने आपडची सुमाका आपू अमोलिक्यार तन माका तू तेला आपडची सुमाका कोण कर सगळी पीडा शिडा मोची तू निभा सर्वच्या भुरग्यांक सर्व युवसनाक तुझं छापायंतरी मी समर्पण दिता जून महिनो नवे शैक्षणिक वर्स आरंभ जामचो महिनो हो जावन आसा सर्वच्या भुरग्यां पासून विशेष जावन आमी मागया आमची भुरगीं देवाचे आशिर्वाद देवाचे देणे आमच्या कुटुंबाची तारां आमचे कुटुंबाचे भविष्य जावन आसतात आमची भुरगीं सर आमच्या भुरग्यांक जेजूच्या पांयां आमी दवरया इसाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 11 देवाच्या उतराद्वारे आमच्या भुरग्यां पासून आमी मागया देवाचें उतर आमकां म्हणटा सर्वेस्पराचो आत्मो तांचेर येवन रावतलो आमच्या सर भुरग्यांचेर सर युवासनाचेर जे 19 कलाक वेतात की तांचेर सर्वेस्पराचो आत्मो येवन वस्ती करून दी तांचेर रावून दी जानवायेचो आत्मो समजुनेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पोद्वेचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतेचो आत्मो जानवायेचो आत्मो समजुनेचो आत्मो जानवाय बरी कर शिकूंक समजोनी शिकिल्लें तांच्या जिवितांत गरजेचें म्हणल्यार समजून घेवंक बुद्धीचो आत्मो बरी बुध बरे गुण शेगूण आमच्या भुरग्यांक थंय वाडोवंक आमची भुरगीं बुद्धवंतीन बरोवंक पोद्वेचो आत्मो सर बरें करचो तो आत्मो सर्वेस्पराच्या शणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो देव भिरांत आमच्या भुरग्यांक थंय वाडोवचो तो आत्मो पवार्थाचें भी आमच्या भुरग्यांक थंय उम जावचो तो आत्मो देवण येवं दी सर्वेस्पराची भिरांत जावन दी तांकां प्रेरण आमच्या भुरग्यांक थंय आसूंक जाय सर्वेस्पराची भिरांत ती जावंक जाय तांकां प्रेरण शिकता आसतना सगळें तांचें जिवीत देवाक तांणी समर्पण दिवं कित्याक म्हळ्यार सर जानवाय बूध समजून आमची देवातां
देवाचो पवित्र आत्मा तांकां दिता म्हणलें तें समजून घेवन तांची शिकाप बऱ्या तरान ती जावन दिता. त्या देखून आमच्या भुरग्यांक त्याच आत्म्याक आमी समर्पण दिवया, त्याच जेजू तें समर्पण दिवया. आमच्या भुरग्यांक तें आसलें उणेपण जर तर शिकोवंक इंट्रस्ट ना तांकां, जायतीं जाणां म्हणटात भुरग्यांक शिकोवंक इंट्रस्ट ना, असल्या भुरग्यांक तें आत्मो देवाचो आत्मो देवून येवन दी. आमची भुरगीं बरीं जायसय, बरें शिकप तांणी घेसय, बरें शिकप तांणी जोडीसय, बरे मार्क्स बरे अंक सांगतास बरीं भुरगीं जायसय, बरीं शेगुणांनी भरली भुरगीं जायसय. शेगुणांनी भरले भुरगीं आमकां गरजेची. त्या देखून आमचे भुरग्यांक ती बरें शेगून हट राग मोसर आकर्षण संवसाराचे संगतींतें आकर्षण, मोबायलाचें आकर्षण, आवय बापाय तें रागार जावचें, आवय बापायक द्वेश करचें, या झगडी करचें, हट दवरचें, असलें आमच्या भुरग्यांक तें आसा तर देवाच्या नांवान आमी मागया सगळें तें हुमटून काडून दी. बरेंपण आमच्या युवकांच्या आनी भुरग्यांच्या जिवितांत देवून येवन दी. ह्या घडये देवाचो आत्मो तांकां बरें करून दी म्हणून आमी मागया. तस पवित्र आत्म्या तें आमच्या भुरग्यांक आमी समर्पण दिवन देवाचे आशिर्वाद देवाचो पवित्र आत्मो तांचे तें येवचे पासत आमचे हात उबारून आमी आमच्या भुरग्यांक आशिर्वाद दिवया आनी तांचे पासत भाग्या सर्वेस्पर देव सैत्यवंत ताच्या पवित्र आत्म्याक धाडून आमच्या भुरग्यांची काळसां मना उक्ते करून दी म्हणून ह्या घडये आमी मागया. हालेलुया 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 पवित्र हालेलुया आमच्या भुरग्यांचेर पवित्र आत्मा भरपूर रितीन देवून येवन दी. भुरग्यांक तें पवित्र आत्मा वस्ती करून दी. बरें शिकोवंक, बरें करूंक, शैक्षणीक रितीन आनी बऱ्या गुणांनी शेगुणांनी भुरगीं जाल्लीं भुरगीं ती वाडोवन दीत. सदांच्या वायट तांच्या मतींत जावन पयस कर सुमया. कितेंच कुडीची भलायकी पाड बरें बरें कर जीसु धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या तांचे. देवय तुझो आत्मो, देवय तुझो आत्मो, देवय तुझो आत्मो तांचे. जीसु देवय तुझो आत्मो, देवय तुझो आत्मो, देवय तुझो आत्मो तांचे. हालेलुया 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 पवित्र हालेलुया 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 पृथ्वीवर पाऊस हालेलुया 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 हालेलुया. एक घडीभर मौन रावन सर आमची मागणी कितें सगळें आमच्या मतींत आसा, कितें सगळें काळजाचें अत्रेक आसात आमकां मागूंक आसा, मौनपणी जेजूच्या पांया तळ आमी दवरया. जेजू आमकां हर एकल्याक आयकतलो. आमचें काळीज तो जाणा, आमची मोत तो जाणा, आमची चिन्नां तो जाणा. जेजू आमकां आयकतलो. सर आमची मागणी जेजू तें आमी उबारया. जून म्हयनो जावन आसा. जून म्हयन्याचो पयलो दीस जावन आसा. पवित्र काळजाक समर्पण दिल्लो हो म्हयनो जेजू लागीं आमी मागया. जेजूचें मोवाळ काळीज, जेजूचें तें मोगान भरलें काळीज सदांच
आमचे तें रास करून दी. संगत आमी म्हणया, जेसू बोळ्या आनी कलत्या काळसाच्या कर काळीस म्हजे तुज्या काळसा सारकें. जेसू बोळ्या आनी कलत्या काळसाच्या कर काळीस म्हजे तुज्या काळसा सारकें. जेसू बोळ्या आनी कलत्या काळसाच्या कर काळीस म्हजे तुज्या काळसा सारकें. जेजूचो आशीर्वाद घेवंक आमकां समी आयती करी. Sakramenta Sastanama Koruya Purvila Karupa Botra Nobioriti Adaya Salvone Skatvisya Avatache Valdivya Saseva Antasis Pura Ullasani Studisa Potri Mahima Sasta Sasta Ekastarya Hasita Spirita Sama Sobi Navarta. Amen. प्रार्थूया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुज्यो सोडवणेचो फळ सदांच आमचे तें आमी बगी सारको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्राक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना. तुका हांव थानेला सौम्या मुझा तुका हांव थानेला आस्य सोधून तुझो आयला सौम्या आस्य सोधून तुझो आयला आस्य सोधून तुझो आयला सौम्या आस्य सोधून तुझो आयला कोणा लागी सौम्या वसो आमी तुझे लागी आसा पुत्रा जिविताची तुझ्या सुत्रां म्हाका पवित्र तुझे कुंगी राव म्हाका पावोक
सोम्या मुझा तुका हातानेला सोम्या मुझा तुका हातानेला आसलो सोडून तू सो आयला सोम्या आसलो सोडून तू सो आयला आसलो सोडून तू सो आयला सोम्या आसलो सोडून तू सो आयला. पेज नंबर 23 23. सोम्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गांनींचो रूपांत तुझ्या गीतां गावन प्रेम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता निंपोलियास तुका सीता दया माया तुझी नियता पत्की जीवी मोगोस माता आदर कृपा बेसा आशिता सोम्या सोम्या मंदिरा तुझ्या अर्गांनींचो रूपांत तुझ्या गीतां गावन प्रेम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मुगाच्या भावन आणि भयणीनो, जून महिन्याच्या ह्या पहिल्या ब्रेस्तारा दिसा ह्या पवित्र जाग्यार सालोरेसाचें नोवेन करूंक तशेंच ह्या म्हयन्यांत जेजूच्या पवित्र काळजाची बेसांवां आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या कामाचेर मागून घेवंक ह्या पवित्र मंदिरांत आमी संगता जमल्या. तर ह्या भागी दिसा जेजूच्या पवित्र काळजाक आमचें जिवीत आमचें कुटुंब आमी समर्पण दिवया. सान लोरेसाची मजत आमी मागया. जें कितें बवार्थान आमचें जिवीत मुखार सरूंक आसा जेजूच्या काळजान समर्पण दिल्लें आमचें जिवीत जावं दी. जेजूचें समोवाळ काळीज आमचें जावं दी आनी आमी त्या काळजांद्वारे एकामेकाचो मोग करूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत फावो ती बरी वांटो घेवचे पसत सर आमच्या पातकांचें आमी दूख धरया आनी देवा लागचें बोगसाणें आमी मागून घेवया. संगता आमी म्हणया हांव पातकी ईश्वर पिता देवा आनी तुका हांव पाविनो मुसलमान सरून संगतांव मनाची नूतनात सरून वायट आदरांनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पुस्तक घेवन संस्कार म्हणये सगळ्या देवत आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोम्या का पुत्र सोम्या का पुत्र ख्रिस्ता का पुत्र ख्रिस्ता
देवानं सगी आणि जादीताजाई सासोचारी सर्वेच बोला देवा सगळ्यांच्या राया सर्व वेदांत देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवस्ता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोन्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच बोलता सोमिया देवा देवाचे शिये तो संसाराची पाप काढता आमची ताकद तू बापाच्या उजव्या कोसा आमचे मागे मानून घे की त्या पवित्र सांगती देव बापाचे महिमे Jesu Christa, Iprostu Povi, Iprostu Ishwar, Iprostu Parameshwar. प्रार्थूया. बापा तुझ्या मोगाच्या उजान पेटून भगवंत लॉरेस दुर्बळांचे सेवेंत विश्वासी राहून आणि रक्षकांचे कष्ट मरण सुसून महिमेवन जावं पावलो ताच्या मोगासारको दुर्बळांसमोर आमच्या काळजांनी वाडय आणि ताच्या पावलांनी चलोंक आमकां बळ दी हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आणि रासवड चलयता ससनाच्या ससना Amen. शिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. हांव आतां सर्वेस्पराच्या कृत्यांचो उगडास करता आनी हांवें देखलां ते हांव वर्णिता. सर्वेस्पराची उतरां वरवीं ताजी कृत्यां रचून आयली आनी सगळी सृश्टी ताज्या कुशेक पाळो दिता. परजळता तो सूर्य सगळ्या वस्तूंचेर दिश्ट घालता आनी सर्वेस्पराची सगळी कृत्यां ताज्या वैभवांत भरल्यांत. सृश्टी आपल्या महिमेंत थीर उरच्याक सर पदवेदार देवान केल्यांत ती विजमितां परगटूंक सर्वेस्परान आपल्या भाग्यवंताक सामर्थ्य दिवंक ना. सागर असो आनी काळज असो तोच ठाव घेता आनी ताजे सगळे घुट ताका कळीत आसात. कित्याक जाणा जावेत ते सगळे बोव वर्तो देव जाणा आनी काळांच्या कुणांचेर तो दोळो दवरता. फाटले आनी फुडले तो कळीत करता आनी लिपलेल्या वस्तूंचो गुट तो उगडापो करता. खंयचीच चिंतना ताका कळीत जायनासतना रावना. एक उतर पर्यंत ताजे मुखार लिपोवन उरना. आपले जाणवेच्या विचित्र कृत्यांक ताणें एक मांडावळ दिल्या. सासणादावन सासणाक तो आसा. कांयच सोडोंक जायना, कांयच काडूंक जायना. कोणाचीच बुद्धीची ताका गरज ना. सगळी ताजी कृत्यां कितली सुंदर, दोळ्यांक ती कितली लाकालाकीत. ती सगळी जियेतात
आणि सदांकाल ताकतात. हर एक परिस्थितीत ती ताका पाळो दितात. सगळ्यो वस्तू जोडया जोडयांनी वेतात एकामेकाक पुराक. कांयच ताणें अपूर्ण करूंक ना. एक वस्तू दुसऱ्या वस्तूची संपूर्णाय थिरायता. ताजें वैभव पळोवन कोण पुरतो दादोशी जायत. देवाचें उतर हें. आपल्या फर्माणान सर्वेस्परान मळब रचला. विणे वासून सर्वेस्परा वाखणा. दासऱ्यांचे किन्नरेन थका संगीत करा. ताच्या मनाक एक नवे गीत गाया. प्रवीण रितीन वसंत वासो ताका वाडा. सर्वेस्पराचे उथर करेन्स करे. सगळी ताची कर्तुवा विश्वासी पोणाची. न्याय नीती सो सर्वेस्पर मोग करता. ताची विश्वासी सत्ते संसार सगळो भरला. आपल्या फर्मानार सर्वेस्परा मळब रचला. सर्वेस्पराच्या एका पुत्रान मळब जाला. ताच्या तोंडाच्या श्वासान अंतराळाचे सगळे दळभार झाल्या. ताणें स्तर्याची उदकां मांड्यांत कशी भरून दवरल्या. आनी समुद्राची उदकां गुंड कोटारां तशींच मैल्या. आपल्या फर्मानार सर्वेस्परा मोळब रचला. आपल्या फर्मानार सर्वेस्परा मोळब रचला. उभी राहूया. संसार सोबस्वार
सर्वेस्पर तुमचे सवय आसू. तुमचे सोवे आसो. मार्क प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आणि ताचे शिष्य एरिकोक येवन पावले. उपरांत एरिकोतावन आपल्या शिष्या सांगता तो भायर सरून वेताना लोकांचो वडेक सामो ताच्या फाटल्यान वेतलो. तेदवा तिमेवाचो पूत बर्तमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेन बसून भीक मागतलो. नाजरतचो जेजू ते वाटेन येता म्हणून आयकतच दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. सबारांनी ताका तोंड दांप म्हणून बेश्टयलें. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर म्हणून तो आनिकी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शिस कुरड्याक आपोवन म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शेलोकान उडयलो आनी सट्टकन उठून जेजू सरशी आयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करीत जाय म्हणटाय तूं? तो म्हणालो, मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वच, तुज्या बाबार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यान गेलो. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता जेजूतय मोगाच्या भुरग्यानो, भावानो आनी भयणीनो, देवाचे उतर आयच्या पयल्या वचपांत सिराकाच्या ग्रंथांत अध्याय 42 सालिसांनी 2 वाक्य 19 थंयसर म्हणटा की लिपलेल्या वस्तूंचो घोट सर्वेस्पर उगडाप करता, फाटलें आनी फुडलें तो कळीत करता. खंयची चिंतना ताका कळीत जायनासतना रावना. एक उतर पर्यंत ताचे मुखार लिपोन रावना. सगळ्या वस्तूंचो गुट सर्वेस्पराक कळीत आसा आनी खंयची संगत वस्त चिन्ह जावन दित देवा मुखार ती गुपीत रावनात. आमी जायते फावटी सांगचे आसा गुट दवरी जंय म्हूण. मिटिंगां करता, सबार मिटिंगां जातात, जावं पुरो इगर्च्यांनी मिटिंगां जातात, कामाच्या जाग्यांनी मिटिंगां जातात आनी तातूंत थोडे डिसिशन जातात. आमी कितें सगळें डिसिशन घेतलां गी, कितें सगळें डिस्कस जालां गी, आमी कितें म्हणटा, गुट सांबाळीचे, गुट भायर पडोंक नजो म्हूण. आमच्या कुटुंबांत ती सक्कड वस्तू आमी सक्कड सांगती भायर वचोन सांगना. सबार सांगतात, वडिलां सांगतात, गुट धरूंक आसा, कुटुंबाचो गुट तो आमकां धरूंक आसा, भायर वचोन सक्कड सांगाचें म्हूण ना म्हूण. थोडे फामाद कंपनीज आसात, बरे फूड मॅन्युफॅक्चर करचे, जावं पुरो आयस्क्रिमां मॅन्युफॅक्चर करची, जावं पुरो आजकाल नॉन वेज चिकन KFC ह्या जायती आसात कंपनीज आसात खाणाची जेवणाची पुरा. तांचे तें गुट आसता. कित्याक म्हळ्यार एक टेस्ट त्या खाण वस्तूंक येचे तर तांकां एक गुट आसता, पर्टिक्युलर कॉम्बिनेशन आसता. ते गुट तो उगडापे करनात, कित्याक म्हळ्यार ते तांच्या कंपनीक मात्र तो अशें म्हणटा आसतना दुसऱ्या कोणाकय कळोंक नजो म्हूण तें खाण जेवण केवल तांच्या कंपनींत मात्र करचें. तें आयस्क्रिमाचो टेस्ट तांच्या कंपनींत मात्र येवचो. अशें गुट सबार गुट आमी दवरता. कित्याक म्हळ्यार आमकां मनीस जावन जियेचे तर थोडे गुट सांबाळूंकात. पूण देवाचें उतर आज आमकां सांगता की देवा मुखार इतेंच आमकां लिपोवन दवरूंक साध्य ना, असाध्य. आमची जावं पुरो जायती चिंतना आमी आमच्या मतींत दवरल्यात. आमी चिंतूंक पुरो हेरांक ती कळनात, आमच्या कुटुंबाच्या दुसऱ्या व्यक्तींक कळनात, भायल्या लोकांक कळनात. पूण देवाचें उतर आमकां सांगता की देवाक ती कळीत आसात. मनशांची चिंतना आनी एक उतर पर्यंत ते देवाक कळीत आसा. आमी जायते फावटी
एक ती काणी आयकल्या परतून एक पटी उड आसा घडटा ती काणी. एका भुरग्याक दोतोनाच्या क्लासींत पयल्या कुंभाराच्या दोतोनाच्या क्लासीन शिकयलें की देव सगळ्यांनी हजर आसा, देवाची हजरी हर एका जाग्यार आसा म्हूण. आनी दोतोन शिकोवन जाली आनी दोतोन दिसा 11 दीस आयलो. फाल्यांच्या दिसा कुंभार 11च्या दिसा सिस्टरान आपोवन म्हळें की भुरग्यांनो इतले दीस बरी दोतोन तुमी शिकल्यात, हर एका दिसा क्लास शिकयल्यात, त्या देखून तुमकां हांव एक चॉकलेट दितां, बरें 5 स्टार चॉकलेट दिता म्हणाली की. सगळ्यांक 5 स्टार चॉकलेट दिली आनी सिस्टरान एक म्हळें की वचून तुमी कोणी नातल्या जाग्यार वचून तुमी ही चॉकलेट खावंक जाय, दुसऱ्या मुखार कांय नाका, लिपोवन रावन तुमी ही खावंक जाय म्हूण. आनी सकट भुरगीं धांवलीं. ते हायड एंड सीक कन्ना मुच्चाले आटा खेळटात पळय तशें धांवलीं पुरा. धांवलीं हेणें तेणें लिपोवन रावलीं, थोडी कुंद्या फाटल्यान रावलीं, चेरा फाटल्यान रावलीं, दुसरे कोणाकी पळयनातल्या बरी सगळ्यांनी चॉकलेट खावन धांवून धांवून आयलीं फाटी. एकलो भुरगो मात्र ते 5 स्टार चॉकलेट घेवन फाटी येयलो. सिस्टराक आजाप विचारलें, पुता कितें तुवें चॉकलेट खावनाय, दुसऱ्यांनी सगळ्यांनी खावन फाटी येयल्यात. तो भुरगो म्हणलो की सिस्टर तुवें पयल्या क्लासींत आमकां म्हणलें देव सगळ्यांनी आसा, देव सगळ्यांनी आसा, देव आमकां पळयते आसा. म्हाका गेल्ल्या वेळार थंय बगलें, खंय गेल्यार देव म्हाका पळयते आसा, त्या देखून म्हाका ही चॉकलेट खावंक जावना, त्या देखून हांवें शिदा ही चॉकलेट हातांत घेवन फाटी आयलो. मग अच्छा भावन आनी भयणीनो, देव हर एका जाग्यार आसा, हर एका दिसा, हर एका वक्ता, हर एका मिनटां आमकां तो पळयते आसा. आमी म्हणटा मागणे आमचे मुखार वता आसतना, फाटी वता आसतना देव आमच्या वयर आसा, देव आमच्या बगलेक आसा, देव आमच्या फाटल्यान आसा आनी आमची तो जतन करता म्हूण वय. आनी ताचे तावन आमकां कितेंच लिपोवन दवरूंक असाध्य. मनीस प्लॅन करता, चिंतना करता, बरी चिंतनाय वायट चिंतनाय देवाक ती कळीत आसात. त्या देखून आमच्या मोतींत आमी कितें चिंतूंक जाय, जे जर तर बरें चिंतल्यार ती बरी चिंतना आमच्या जिविताक ती उपकारा पडटात. जावं पुरो आमी चिंतूंक बरो जायती खोटेपण मतीन दवरला, जावं पुरो कोणाक कळीत ना हो बरो व्यक्ती म्हूण भायल्यान दाखयते आसा, पूण देवाक खंडीत गॉड नोस अवर इन्नर बीइंग म्हणटा. देवाक आमचे भितरलें सगळें कळीत जाता. हेरांत हांव लिपोवन दवरलें जिविती देवा मुखार एका उक्त्या बुका बरी. त्या देखून आमी बरें केल्यार आमकां देव बरें आशिर्वाद दिता. कित्याक म्हळ्यार देवाक सगळें कळीत आसा. लिपोवन दवरल्यार देवा कळीत आसा की ते आमी लिपोवन दवरला गे म्हूण. त्या देखून बरी चिंतना आटोवया मतींत, बरेंपण आमी जोडया. आनी आयच्या वांजेलांत भवार्थाचे विविध हंत आमकां दिसून येतात. जेरिको गांवांक जेजू भितर सर गेल्लो आनी थंयसर एक कुरडो थंयसर आसलो. फेब्रुवारी म्हयन्यांत फेब्रुवारी 6 तारीखेक 2023 आनी 2023 इसवेंत ह्याच वर्सा भुंय कंपनी जाल्ली. सिरियांत भुंय कंपनी जाल्ली आमी आयकलां. सुमार 50,000च्या की चड लोक थंयसर मरण पावल्लो. आनी त्या भुंय कंपनींत एक भुरगो 12 वर्सांचो एक भुरगो त्या बिल्डिंगा पोंदा पडलो थंयसर. सुमार 5 दीस म्हणसर त्या बिल्डिंगा पोंदा थंयसर तो आसलो 12 वर्सांचो भुरगो. कितेंच खाण जेवण नासतना आनी त्या भुरग्याचो आवाज हर एक फावटी आयकतलो. पूण ताका तितले गुंडायर बिल्डिंगा काडची सुलाभ येवची न्ही. कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी एक हप्तो 10 दीस जातात पुरा व्हडले व्हडले 10-15 स्टोरी बिल्डींग पडले तर ताच्या पोंदल्या व्यक्तींक काडूंक जायते जाण ताच्या पोंदा मरण आसतात. पूण हो भुरगो 5 दीस म्हणसर थंयसर जिवंत आसलो आनी तो हर एक दिसा हेल्प मी म्हणून भोव मारते आसलो. आनी त्या भुरग्याक तांणी भायर काडलें. जिवंत आसलो तो. आनी त्या भुरग्या लागीं विचारलें, तूं कितलें कशें इतलो दीस त्या भुमी पोंदा ह्या बिल्डिंगा पोंदा तूं वाचून उरलोय म्हूण. आनी ताणें म्हळें, म्हाका भावार्थ आसलो, हांव फाती येयलो, कोणी म्हाका एक दीस सांगत हांव न्हू वयर उखलून व्हरतलो म्हूण. आनी त्या देखून हांव हर एक दिसा बोब मारीत रावलो, आवाज करीत रावलो. आनी त्या म्हज्या भावार्थान, त्या म्हज्या भरवशान आज हांव वयर येयला आनी देवाक हांव महिमा म्हणटा. हेच्या वांजेलान तेंच आमी आयकल्लें. 12 वर्सांत हांव भीक मागतलो एक कुरडो थंयसर बार्तिमेव नांवाचो जेरिको शहरांत थंयसर बसून आसलो जायते भीक मागूंक.
कित्याक म्हळ्यार ताका दिसनातलें दोळे दिसनातलें भीक मागतलो. आनी त्या दिसा जेजू तेंता पाशार जातना पयल्यान कितें गेलें पयलें ताणें आवाज उठयलो, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकोळट कर. कोणाक भियोना, बाबार्थ ताचें तें आसलो आनी बोब मारी लागलो, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकोळट कर. आनी कितें गेलें लोकांनी ताका सांगलें तोंड दांप, बोब मारी नाका तोंड दांप. पूण लोकांक तो भियोना, कित्याक म्हळ्यार तसो बाबार्थ घट्ट आसलो. जायते फावटी आमकां दुसरो लोक सांगता आसतना ओगो राब तोंड दाव, इगर्जे वचनाका, तेशें करनाका, एशें करनाका म्हळ्यार आमी वच बसता. पूण ताणें लोकांक भियोना, तो एकलोच आसलो. पूण ताणें निकी जोरान बोब मारली, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकोळट कर. जोरान बोब मारली. जेन्ना आमी देवाक आनीकी जोरान उलो मारता, जेन्ना आमची मागणी आनीकी गुंडायेची जातात, बाबार्थ आनीकी गुंडायस जाता, कितें जाता आमी नेक्स्ट स्टेप आमी पळयता. जेजू पाशार जातलो, जेजू थंयसर रावलो. देवाचें उतर आमकां म्हणटा जेजू पाशार जावन वयतलो जेरिको गांवांत जावन, जेजू थंयसर रावलो. आनी म्हळें त्या व्यक्तीक म्हणजे सरशीं आपया म्हूण. जेन्ना आमी देवाक आनीकी गुण रितीन उलो मारता, देव आमच्या जिवितांत जायते फावटी आशार पाशार जाता. जेजू आमच्या जिवितांत आशार पाशार जाता. एका ना एका दीस आमच्या मागण्याचो उलो जेजूच्या कानांत पडटा. जशें बर्तेवामाचो उलो जेजूच्या कानांत पडलो की तेच बरी आमच्या मागण्याचोय उलो निरंतर आमी मागणी करीत रावत जाय. निरंतर आमी जेजूक उलो मारीत आसत जाय. एक ना एक दीस जायत्या वर्सांत हांव तो कुर्डो थंयसर बसून आसलो, पूण त्या दिसा ताणें उठयली ती आवाज ताका व्यर्थ जावंक ना. बगार जेजून आयकली, जेजू लागीं तो आयलो आनी जेजून एकच एक सवाल विचारलें, कितें हांवें तुका कितें करीत जाय. तो कुर्डो म्हणटा म्हाका दिश्ट जाय, म्हाका दिश्ट जाय. आनी जेजू म्हणटा हांव तुका दिश्ट दितां. तक्षणच ताका जेजू म्हणटा तुज्या बाबार्थान तुका गूण केलो, तुज्या बाबार्थान तुका गूण केलो. बोब नासलो जेजू मुखार तापयलो आनी तसो बाबार्थ एकच जावन आसलो की हांव गूण जातलो म्हूण. तर मोगाच्या भावान आनी भयणो, जायती मागणी आमी केल्यात, इतल्या वर्सां जावन आमी मागणी करते आसात. जर तर बाबार्थ आसा तर आनी मुखार आमी मागणी करीत आसतल्या. पूण एक ना एक दीस जेजू पाशार जातलो. जेजू आमच्या जिवितांत रावून आमचे लागीं विचारतलो तुका कितें जाय, तुका कितें जाय. जर तर हांवें म्हळें तर हांव बरो जायसय, म्हणजे परिवर्तन जायसय, हांव गूण जायसय, तर जेजू खंडीत बर्तेवामाक म्हणली उलत्रां म्हणटालो तुज्या बाबार्थान तुका गूण केलो, तुज्या बाबार्थान तूं बरो जातलोय. तर मोगाच्या भावनांनी भयणो, तो गूंड बाबार्थ आमच्या जिवितांत आसूं दी, तो गूंड बाबार्थ आमच्या कुटुंबांत आसूं दी. मागणे मुंदसन वरया, निरंतर मागणे करया, निरंतर मागणे करया, रावचें नाका. जेजू रावतलो आनी आमच्या मागण्याक कान दितलो. आमेन. स्वीकार कर ये बाबा, देवायला सुनी भेट दाविदिनी मानन तुगे ये बाबा. स्वीकार स्वीकार कर बाबा, काणीक मोगान दिता तुका आशीर्वाद जीवन आमचे रंगल स्वीकार स्वीकार कर बापा, काणीक मोगान दिता तुका आशीर्वाद कर मोगान तुज्या दिप जीवन आमचे रंगल कर.
वासंगी अर्पित हांव इजिली पवित्र करे बाबा सेवेक तुझे सदा समर्पित सर्वदा अमर तू करे बाबा स्वीकार स्वीकार कर बाबा माणिक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझा दिव जीवन आमचे नंदन कर स्वीकार स्वीकार कर बापा काळीत मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझा दिव जीवन आमचे नंदन कर तुका स्वीकार करे बाबा पुण्या वैरासंगी ऐकतावी देवी मानंद गे ये बापा स्वीकार स्वीकार कर बापा काणिक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझा दिव जीवन आमचे नंदन मुच्छा भाऊ बहिणीनो मुच्छानी तुमचे बलिदान सरपद वेदार देव बापाक मानतात असणे सावधी म्हणून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेत आमच्या नेक्या परिसवेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घे प्रीतीच्या बापा तुझ्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भगवंत लॉरेस जमनीन तू आपल्या गोवांच्या खनापरी आपल्या जीवाची ह्या संसारांत पर्वा करीनासतना रक्षकांच्या मरणामरे महिमेवान जालो आणि पवी सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो ह्याच मनान आमी संसाराचे सोडणे पसत आमचे जिवीत आता तुका पेटोवन दिता जेजू क्रिस्त आमच्या समयावर वे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमीन सर्वेस्परादय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया वयस्यामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदरानी ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या समयावर मी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो सान लॉरेस तुझ्या रक्षकान जेजूच्या पावलांनी चलून आणि आपले रगत वारून तुझी बिचीत पद बी दाखयली हे परी तुका साक्षी दिवच्या आमकां तूं गटाय दिताय आणि अशें आमचे असक्तकायेंत क्रिस्त आमच्या समयावर बी तुझे बोळ संपूर्णायन परसळटा देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता सर्वेस सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सुगी तुका जय सर्वेस पोराचे नवी येता ताकाचे सुगी तुका जय सर्गी तुका जय जय
करोस तुम पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्नाक धरून ही देणी पवित्र कर म्हणून मी मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची खूड आणि रगत आपले सुकुशेन कष्ट मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची ते स्प्रेच्या वांजतच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी करडाचें रगत पातकंजे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा करात Babat so good pergetunya Sumya Jesu ami puno kata आणि हे कासिले piyeta Ikhe poti tu vaibhavan Yesu ami tuझे मरण परगटा बापा जेजू छा मरणाचो आणि पुन्हा जीवनपणा समी भक्तीपणे उदास करता आणि हो जिवीत सौंदो आणि सोडणीची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो कितें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतीर आमी समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्खे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा जराल्ड आयझक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मरण पावल्ल्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर तूं मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ फळोवंक फावो कर हांगासर हजर आसल्या आमा समेस्तांच सान लोरेसाच्या भक्तिकांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरी देवाची माय तिचो पती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धर्मदूत आनी भाग्यवंत लॉरेस सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर संस्थाच्या सुखांत आमकां वांटोरी तांच्या सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Tios Jesu वरवीं Tios Jesu संगता Tios Jesu थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्ववेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना Amen Amen आमच्या सम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां मागोवंक शिकयलें ते मागणे संगत आमी म्हणया आमच्या बापा सर्वेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज थायो तुझी कशी सरकार जाता तशी संस्कार जावं आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षता तशें आमची पापां मागोस आनी आमकां दाणें पडूंक दिनाका सर्वेस्परा सर्वायटंतली आमकां निवार दय करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत्र एकतनाक आमकां तुजे उदारका कोळतीन सरपात कंडी सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय रसवडकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतां मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताना स्वर चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो एकामेका शांती दियात शेळी तो संसाराचे फाटा चिकाकुत देवाचे शेळी तो संसाराचे फाटा आमची काकुत देवाचे शेळी तो संसाराचे फाटा शांती दी पळया मगच्या भवनारी बेनिनो हो जावन आसा जेसू देवाची शेळी संसाराची पाप करतात ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपोवणे लाभला आमी समेस्त सुभागी सुम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका कळना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका बरेकी मेळटली ಪ್ರೀತಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ ಪವಿತ್ರ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಶರೀರವನ್ನು ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ವಿತರಿಸುವಂಥ ಈ ಸಮಯ समर्पिता सोम्या तुका संयुक्तिका दिल्या तुझ्या हावरातून रावता स्वर्ग तुका हावास्तिता जीवित मोचे समर्पिता जीवितांचे तो नंदन करसो सस्तिक सोका ओरन पावसो सस्तिक सुका पावसो सोम्या तुका संयुक्तिका दिल्या तुझ्या स्वर्ग तुका हावास्तिता जीवित मोची समर्पिता सोम्या सदाय तो आमका पोसता नितळ उदकान तो दादोस करता पाजल्या सरोवा ओरून पायता जेसू फळ करता सोम्या तुका
तुझ्या हावरातून रावता स्वर्ग तुका आवाज दिता जीवित मोचे समर्पिता सोम्या तुका सिंकत्रिता येण्या तुझ्या हावरातून रावता स्वागत तुका आवाज दिता जीवित मोचे समर्पिता जेसू हांव तुका अर्घ दिता राव तूं दूर गोंया पिडावला तुका स्वागत करता तुका हवन दिता सदां सव तूं म्हज्या काळजा तुका स्वागत करता तुका हवन दिता सदां सव तूं म्हज्या काळजा मासारकां तुज्या पोसमोसो करता विस्तार दिल्यानी म्हाका तूं भरता तुज्या सरकाराक अर्घां हांव दिता कुशीक तुजे काळजाचो लोकादार मागता जेसू हांव तुका अर्घ दिता राव तूं दूर गोंया पिडावला तुका स्वागत करता तुका हवन दिता सदां सव तूं म्हज्या काळजा तुका स्वागत करता तुका हवन दिता सदां सव तूं म्हज्या काळजा प्रार्थना जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा आम्ही घेतलेल्या प्रितीमोगाच्या जेवणा वरवीं भगवंत लोरेसाच्या काळजापरी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक आनी हालुपद्र्यांक उगड आनी तांच्या गरजांत पळोवंक आमचे हातपांय सुरसुरीत कर गरिबांचे आनी अनित्यभुक्तांची हक्कां राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्का पसत कश्ट मरान लेगून ससूंक आमकां तयार कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपला आशीर्वाद घालो वसुनियात क्रिस्तची शांतीन आणि मोगान हांव तुमकां धाडटा देवाचे बोडकार आयच्या या मिसाच्या बलिदानाचे प्रधान याजक जावन अपूर्वेचे आराधन चलन वरून पवित्रतेची शिकवण दिवन नवें चलन वरच्या मानदीक बाप प्रवीण मोंतेरो डॉमिनिक याजक प्रस्तुत नागपुरांत आपल्या मिसावांत वावर करता कलमडी आसतना म्हजे सांगता 3 वर्सां आसून LLB सनाद जोडून प्रस्तुत नागपूरच्या हायकोर्टांत अभ्यास करते आसा तेजे वरते मिसावांत देव ताका आदार दिवन दी म्हूण मागता ब्रदर प्रकाश सांगता तवळ देवाचे उतार दिवंकय ते वेते आसात हांगासर येवन हे मिसाचें बलिदान भेटयलें ह्या संदर्भार ताचो उपकार भोवता देव बरें करूंक म्हणटा आनी देवाची विस्तार आशिर्वादां ताचेर मागता ताच्या दाव्याक आसात मानदीक बापो विवियन आल्मेडा जेजुईट पाद्राप मुंबईत प्रस्तुत सेंट झेवियर कॉलेजांत आपले मिसांव वावर करते आसा आयल्या वर डिसेंबरांत ताका वॉर्ड मेळिल्ली आज आपल्या बापाय सांगत हांगासर तो आयला
ताचो आमी उपकार बावरता ताच्या वरत्या मिसावांत शिकपांत ताका आमी बरें मागता. आयच्या तेर्साची लितुर्जीची जबाबदारी घेतिल्ल्या आमच्या बाजुलिकाच्या लितुर्जीक समितीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर जायते सामाजीक काम आमी सुरू केलां, आध्यात्मीक काम जावन आसा, बरेंपण देवाच्या आदारान जायतें आसा. ह्या बऱ्या कामाक तुमची कुमक आमी मागते आसा. जावं आर्गां, मिसां, मुर्दोमो, पिरजेंत, जेवणा बाबतीं कितें वंतिकेची खुशी ह्या अभिवृद्धीच्या कामाक सांत चोरसाच्या ह्या बऱ्या मनाक तुमकां वंतिके दिवंक आसा जाल्यार कुमक करूंक दान दिवंक आसा तर संपर्क करचे आमच्या स्टॉलांत. हप्त्या मदीं हांगासर कावन्सिलींग आसा. मुंगड फोना मुखांत्र तुमी येवचें आनी कुमसार आनी वांजेल नजरा खातीर याजाक लाभ्य आसात. हांगासर हर एका ब्रेस्तरा भटांनी रांदलें ब्राह्मणाचें वेज जेवण आसा, वरणशीत आसा. देखून हर एकल्यानी ह्या पूर्ण तेलार जेवण जेवन वचत जाय म्हणून विनंती आसा. तुमकां कळोवणी आसा, जानेवारीच्या फेस्ता संदर्भार जानेवारीच्या पयल्या हप्त्यांत आमी सामुहीक काजारां दवरल्यांत. ह्या काजारा बाबतीं कोणायकी कितेंय सर्व आसा जाल्यार पयसो खर्च उरोवंक, आडंबर विरोवंक आनी कोण मध्यम ह्या दुर्बळ तरान ह्या ग्रेस्त आशिल्लीं ती ह्या पवित्र तळार सांत तोरसाच्या पवित्र जाग्यार काजार जावंक खुशी व्हरता, सडीत खर्च आडोवंक तांकां अवकाश आसा. तुमी आमकां संपर्क करियेत. पवित्र जाग्याक पयण, युरोपाक पयण 3 तारीख ऑक्टोबरांतावन 16 तारखे पर्यंत हांगासर आसा. देखून कोण पवित्र जाग्याक युरोपाक, फ्रांसाक, फातिमाक, पोर्चुगाल, लुड्स, स्वित्झर्लंडाक, इटलीक पयण करून खुशी व्हरता तांणी आमकां संपर्क करियेत. आतां विनंती करता मानादीक बाप प्रवीण मोंतेरो लागीं मानाचे वाती वांच्या पासत. सर्गीच्या सर पदवेदारा बापा आमी तुका दिन वाचता. तुज्या साकरा सांत फ्लोरेसाच्या मानाक हांगा दिवच्या दानांचेर आशिर्वाद घाल. सर दानीक तुज्या आशिर्वादान भर. तांच्या काळजामोनाच्या आत्रेक, मुर्दोम, पिरजेन, जेवणाचे वंतिके आनी इतर दान दिल्ल्यांचेर आशिर्वाद घाल. आनी ह्या बाबतीं तांकां कितें गरज आसा उपकार मेळा शंकर. ह्या वातीचो उजवाड तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर फांको दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. विशेष तरान ह्या पवित्र जाग्याक आमकां फाटल्या दिसांनी सुमार 50 लाखां वयर लॉस जालो. आनी ह्या बाबतीं एका कुटुंबाच्यान हेलेन पास्कल मिरांदा मुंबयच्यानी तांणी 1 लाख रुपया मिशनाक दिला. तांचो देव बरें करूं उपकार म्हणटा हांव. आनी तशेंच एका ब्रदराक तांणी 1 लाखा वयर खर्च दिला. ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा हांव. सांत फ्लोरेस बाप तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता हांव. आतां नांवां पयल्यार मुखार येवचें आनी प्रधान याचिका लागीं मानाच्यो वाती स्विकार करच्यो. मुर्दोमो क्रिस मस्करेनस मियार, क्रिस मस्करेनस मियार. इजिदोर रॉड्रिगस एंड फॅमिली बेळतंगडी, इजिदोर रॉड्रिगस एंड फॅमिली बेळतंगडी. मन्विता मतायस दुपदगट्टे, मन्विता मतायस दुपदगट्टे. प्रेमा डिसोजा मुक्कामार, प्रेमा डिसोजा मुक्कामार. जेवणाचे प्रमुख प्रायोजक मर्विन जॉयस एंड वीणा डिमेल्लो मुंबई, मर्विन जॉयस एंड वीणा डिमेल्लो मुंबई. जेवणाक वंतिके दिल्ल्यांची नांवां आयरीन पिरेरा मियार, आयरीन पिरेरा मियार. डॉक्टर डेन्झल नोरोन्ना शंकरपुरा, डॉक्टर डेन्झल नोरोन्ना शंकरपुरा. ऐसाक ओलिवेरा ब्रह्मावर, ऐसाक ओलिवेरा ब्रह्मावर. फेल्सी मार्टिस मूडबेळे, फेल्सी मार्टिस मूडबेळे. ऐसाक डिसोजा बीसी रोड, ऐसाक डिसोजा बीसी रोड. रोनाल्ड राजेश बर्बोजा कणजार,
रोनाल्ड राजेश बरबोजा कणजार, जेसन डिसोजा मुदरंगडी, जेसन डिसोजा मुदरंगडी. आणि जर कोणाची नावां सोडून गेल्या तर तांणी येवन वाती स्वीकार करीत. ಸೌಮ್ಯची ಸ್ತುತಿ ಕರಿಯ ಮುಖಾನ್ ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 155 155. Pag-iwan patron Santa Loresa Arsa amci ubantuka Ayaw sa tuja payan galaw Dimjak manya bagi disa Pawartaci tusak salo सांत लोरेसाक नोवेनाचे मागणे ये जैते वनमतीरा सांत लोरेसा तज्ञा प्रायरेस पवत्या कथे कठीण कस समजेव दिल्या आयकमचे गलते मागणे वरत्या पथेने आम्ही देशसी आयल्या जीव पवार तेर भरोसो देवाचो आणि आमच्या पेल्याचो परमोग आमकां जोडवी आमच्या बेसाक सरी जावन निष्कळपण आमचे ते पसळशेंकर आमच्या सर्वमेकांनी संसारी वडिलांतय कालतेपण आमी दाखयशेंकर दुबळ्या रक्त्यान पिडेशिरे आणि कष्टान मरणां आमच्या चंद्रपा प्रमाणे आमी पवाशेंकर अनुभवत्यान आणि भवत्यान शेणिल्यांक सगळीचो उजवाड आणि देवाची वळख मेळशेंकर तुझ्या बळादेक मजतीन देवाचे राज संसारार विस्तरून दी आमच्या कुडयेच्या सर्गसानी तो आमकां पाव प्रत्येक जावन सांत लोरेसाच्या मजतीन मेळिल्ल्या उपकारां खातीर अर्घां दितात. भुरग्यांक घुसले शिका फावो जाल्ल्या खातीर, नातीची भलायकी बरी जाल्ल्या खातीर, आमल पियेवण्यान संपूर्ण तरान सुटका मेळिल्ल्या खातीर, हार्टाचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर, सांत लोरेसाच्या नोवेनाक येवंक फावो केल्ल्या खातीर, बोरवेलांत बांयंत बरें उदक मेळिल्ल्या खातीर, कुटुंबाचें काजार बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर, पिडा बरी जाल्ल्या खातीर अर्घां दितात. ह्या पासून सांत लोरेसाच्या मजतीन मेळिल्ल्या उपकारां खातीर अर्घां दिवया. 558 सर्वेस्पराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्यानी याळ्या. सर्वेस्पराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्यानी याळ्या. सियोनाच्या निवासानो बोप मारा, सियोनाच्या निवासानो बोप मारा. कित्याक देव आमचे मोते जिवंत आसा, कित्याक देव आमचे मोते जिवंत आसा. हालेलुया हालेलुया, सर्वेस्पराक स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया, सर्वेस्पराक स्तुती करा. हालेलुया. सांत लोरेसाच्या मजतीन मागलो उपकार मेळोवंक, हायकोर्टांत गेल्ली केस जीक मेळोवंक, कोर्टांत आशिल्ल्या केसीन जीक मेळोवंक, कुटुंबान शांती समाधान मेळोवंक, तकली फटाफट गूण जावंक, कॅन्सर पिडा गूण जावंक, बरी भलायकी मेळोवंक, भुरग्यांनी बरें करून शिकोवंक, दोळ्यान दीस सारकें जावंक मागता आसात. सांत लोरेसाच्या मजतीन हातीन घेतिल्लें काम पंथा पावोवंक, कर्ज गूण जावंक, गांठी दिवंक गूण जावंक, बरी सैरीक मेळोवंक, आर्थीक परिस्थिती बरी जावंक, रीण फारीक जावंक,
ब्लड प्रेशर कोलेस्ट्रॉल शुगर नॉर्मल जावंक भुरग्यान हट उणें करूंक विज्ञान वरांतले राखण व्हरूंक बरी जाणवाय मेळोवंक पांयांची सूज उणी जावंक मागते आसात काजरी जोड्यांनी मोगान जियोंक इंटरव्यून पास जावंक विजा मेळोवंक सिंगापूर वेचे पॉयंट बऱ्या तरान जावंक OET एग्जाम बरे रिजल्ट मेळोवंक BSc नर्सिंगान सीट मेळोवंक सोंसणिकायेन रावंक देणें मेळोवंक भुरग्यांचे देणें लाबोवंक मागते आसात नव्या बांदपाचें काम सुरू करूंक शिकपाचें चड गमान दिवंक वायट संवयो सोडूंक गॅस्ट्रीक उणें जावंक 8 वर्सांच्या भुरग्याचे टॉन्सल गुणे जावंक माथ्याची दूख गुणी जावंक खाती वयर आसलो गुळो गूण जावंक पुतान आनी सुनेन माया मोगांची येवंक थायरॉयड हिमोग्लोबीन नॉर्मल जावंक उस्मोडीची पिडा गूण जावंक कामांत प्रमोशन मेळोवंक किडनींत आशिल्ले स्टोन उणें जावंक बिझनस बरें जावंक बाणतेर बऱ्या तरान जावंक सपनां पडची रावंक तशेंच पयस जावचे खातीर मागते आसात जागो नावार जावंक आळसाय पयस जावंक तकलेंत आशिल्लें शिस्ट नापयस जावंक माथ्याचे केस जडचे रावंक मागल उपकार मेळोवंक मागतात एका दादल्या पांयाची आनी हातांची बोळ 100% फाटी मेळोवंक एका स्त्रियेची आमल पिवणेतावन सुटका मेळोवंक आनी सर तरेच्या इजातावन निवारूंक आमनातावन सुटका लाबोवंक मागते आसात प्रत्येक तेसां पासून मागया एका स्त्रियेक 1.5 वर्सां लंग्सांत कॅन्सर आशिल्लें ब्रेनाक स्प्रेड जालां तिच्या बऱ्या भलायके पासून एका स्त्रियेचे पोटाचे समस्येतावन सुटका मेळोवंक एका भावाची कॅनडा PR जाता तितले बेगीन आडकळविणे गूण जावंक एका भुरग्याक बरी भलायकी आनी मोतीचें समाधान मेळोवंक कोंकली आनी काफा संपूर्ण तरान गूण जावंक नव्या घरा बांदपाचें काम जाता तितले बेगीन संपोवंक मागते आसात एकलो दुबयंत काम करनासलो ताका स्ट्रोक जावन कालच्या दिसा गांवांत हाडला मणिपाल आस्पत्रेंत आसा जेजू नारीच्या पिडेकाराक बरें केल्ल्या बरी त्या व्यक्तीकी बरें करून त्या कुटुंबांतय बरेंपण जावंक आमी मागया ಕರ್ತರಾದ ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯ ಮೂಲಕ ಅವರ ಭಿನ್ನಹದ ಮೂಲಕ ಕಾರ್ಲ ದೇವರು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಂತಹ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳ ಮೇಲೂ ಅವರ ಅನುಗ್ರಹ ಕೃಪೆ ಇರಲಿ ಅಂತ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ಪರಿಹಾರವಾಗಲಿ ನಮ್ಮ ರೋಗ ರುಜಿನಗಳು ಪರಿಹಾರವಾಗಲಿ ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಗಳು ವಕ್ರದೃಷ್ಟಿಗಳು ನಿವಾರಣೆಯಾಗಲಿ ಎಲ್ಲ ಆಂತರಿಕ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ಪರಿಹಾರವಾಗಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಏನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ನಾವು ಮಾಡಿದ್ದೇವೆಯೋ ಆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರು ಕೇಳುವಂತಾಗಲಿ ಈ ಮೂಲಕ ದೇವರ ದಯೆ ಕರುಣೆ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಇರುವಂತಾಗಲೆಂದು ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ आम्ही मागया प्रत्येक तरान जुनाची 1 तारीख हो म्हयनो जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक समर्पण दिला आसता जेजूच्या भोव पवित्र काळजात हांव मोग आनी दया आनी काकूळट लाभो प्रत्येक तरान आमी मागया पावसा खातीर भरतेसो पावस वेळा काळाचो पावस येवन कसलेंच विघ्नान वार नासतना कसलें उदकाचे तातवार जायनासतना बारगोळ येनासतना सर तरेच्या वाऱ्या वादळांतले देवान राखून व्हरून देवाच्या व्हडा काकुळटेन पावस येवचे खातीर आमी सांत वर्साच्या विशेष मागण्या मरिफात मागया आधार मागा तुझ आधार तुम सरकार भावो चेंदा तुम आधार मागा तुम आधार तुम सरकार भावो चेंदा वार सुकलेल्या तुम स्फुड़ा पाकी मुनशान माफ उदा वार सुकलेला तुम स्फुड़ा पाकी मुनशान माफ उदा तुम सादा सौम्य तुम सादा तुम सरगार पाओ चेंगा तुम सागार सौम्य तुम सागार तुम सरगार पावो चेंगा तुम पावो माका तुम पावो तुम मोचे वाटे
तूच पावो सौम्या तूच पावो तूच पाचे वाटे दिवो शेकी बावरत्याप्रमाणे बरे क्रिस्तांवाचे जिवन बागी मरण सरकार जे सांगता सस्तान देवा भगवंतचे भाग आमकां समेस्तान पावो कर आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले नमान मरिये कृपेन भरलेले समेदेव तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुश्चेन जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक स्वादी प्रसाद सदां सर्वदा आमेन. San Loris martiram apăsă tu inadică Cristo Ratuiam ये सरपंच वेदरा देवा भगवंत लोरेसान आपल्या वळवळांच्या उज्याचेर जैतवराशें तुवें केलें आमच्या अवगुणाची केंडां आमी पालवाशें कर म्हणून लालेन मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सांत लोरेसाच्या मजतीन आमचे पसत पेल्या पसत हेरां पसत पिडेन कस जातल्यां पसत आतां आमी विशेश तरान मागया सोम्याचे नावी आमचो आदार आणि रस्ता सर्ग आणि संसार सोम्या दयेन आयक म्हजे मागणे आणि म्हजी बोट तुजे सशीन पावंती सोमी तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रार्थुया सरपदवेदरा आणि ससनाच्या देवा तुझी गुण करची सकत पिडेस्त कुडीनी वतून कश्टांच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळटाय ह्या तुज्या विश्वासी सक्रांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल पातकांक जावन रेबोटलेल्या सर बंद पासंतले तांकां सोडय मतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तावन पयस कर तुज्या अगणित काकोळतीचेर पातयेवन येवन आयिल्ल्या तांकां तुज्या भक्तां सान लोरेसाच्या मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या बसलिकांत तुज्या दैवीक सहवास संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली तर दुस्काय तांची सावंदी अशें शांती जोडली तीन तुजी सक्रां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकारार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पसरची करी भक्तिवंतां जावन जियोवचे आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फोव कर क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन. समी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं आमेन. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं आमेन. तुमच्या मुखल्यांत तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयल्यान तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आमेन. आनी सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं ह्या पवित्र उदकाच्या शिंपणे वरवीं आमकां चडवण लाभों पातकां बोगसूं बरे जिणे जियोंक कृपा मेळों ह्या पवित्र त्यालाच्या माकणे वरवीं पवित्र आत्म्याचे देणे लाभों गूण करची सकत मेळों जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकुळट कर म्हणल्यार उद्गारा सवें देव आमचे ते काकुळट करूं म्हणून मागया उबे रावया पवित्र आत्म्याचे गीत गावया दैविक देण्याच्या पवित्र आत्म्या आमचे तुंदे तेलांची सोच दैविक मोगान आमकां तूं रूपीत कर आमकां
तुरूपिक दैविक तेलाच्या पवित्रज्ञा आमचे तू देवोने तेलाची सुचा दैविक मोगा आमका तुरूपिक आमका तुरूपिक शेलियाची क्रिस्तीची उर्बेन तुंबोर दीव तुझी देणी शिळेली आमची ख्रिस्तीची उर्बेन तुंबोर दीव तुझी देणी एकवट आमचो सदांच वाडय सडय एकवट आमचो सदां वाडय सडय वार्ता दिवो तुझे कृपेन सळय वार्ता दिवो तुझे कृपेन सडय दैविक देण्याच्या पवित्रज्ञा आमचे तुमे होये तेलांची सुचा दैविक मोगा आमका तुरूपिक आमका तुरूपिक दैविक तेलाच्या पवित्रज्ञा आमचे तुमे होये तेलांची सुचा दैविक मोगा आमका तुरूपिक आमका तुरूपिक दुकुल्ली मोना राखून आसा गायेली काळजा आशेव आसा तुकुली मोना राखून आसा गायेली काळजा आशीव आसा मोगा ओजान तुझ्या तियास कुणकर मोगा तुझ्या तियास कुणकर संतोषांवरून जिनी पावन तुमकर संतोषांवरून जिनी पावन दैविक देण्याच्या पवित्रज्ञा आमचे तुंगे होये देवाची सुचा दैविक मोगा आमका तुरूपिक आमका तुरूपिक बापाचे कुशे कलसां सोडून आधार मातांची हल्दीची बापाची कुशी काळजां सोडून आदार मातांची हळदीची सेवेत आमकां तुझ्या सदां सांबाळ सेवेत आमकां तुझ्या सदां स्थित्या त्याग सुस्पिरी आमच्या कळसांत वाडय त्याग सुस्पिरी आमच्या काळजांत वाडय दैविक तेलाच्या पवित्रज्ञा आमचे तुमे होये तेलाची सुचा दैविक मोगा आमका तुरूपिक आमका तुरूपिक
भगवंतलो रेसा आम बसत विनंती कर भगवान कोर्साचे कृपे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.